पदवी हांगा कांय उपकार पडना बदलाक ताच्या आत्म्यावरवी मात Provitratmia tu kam je moti tuji sakti rau tu amji so yukar provitratmia Sakti Rau tu amche tu jividimche uda sasna walchise uzvondarani budina सगळेच तुझं तुझी विधींचे पूजा सस्तावाची उजवणारानी बुदीना सगळेच तुझं Yukar provitratmia tu kam je moti tujhe sakti naam ka rau tu amche so Yukar provitratmia Kam je modi tujhe sakti naam nam rau tu amche soy Hallelujah Hallelujah Gaviami Hallelujah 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 पवित्र तू ये जवळ आमचे मोदे तुझो अभिषेक होत आम्हा समेसांचे दैविक अनुभव सोडून तू आमकां आतां पड हालेलुया थँक यू लॉर्ड हालेलुया आमच्या शक्तीन नाही आमच्या पदवेन नाही बदला तुझ्या सशक्तीन पवित्र आम्ही तुका वळखता हालेलुया तू निवास कर आमचे मोदे तू निवास कर आमचे मोदे तू निवास कर आमचे मोदे हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आमी सगळीं देवाची भुरगीं हांगासर एका मनाची जाल्या
प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. विविध फिरगस, विविध कुटुंबां आणि कितेंय आसूं ती पूण आमी देवाची भुरगीं ह्या देवाच्या भोव पवित्र मंदिराच्या बदलेन आमी हजर जाल्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. इजाया प्रवक्त्याच्या पुस्तकांत देवाचे उतर म्हणटा 40:31 ಕನ್ನಡದ ಉತ್ತರ. ಆದರೆ ದೇವರನ್ನು ನಿರೀಕ್ಷಿಸುವವರು ಹೊಸ ಬಲವನ್ನು ಹೊಂದುವರು, ಅವರು ಹದ್ದುಗಳಂತೆ ರೆಕ್ಕೆಗಳನ್ನು ಚಾಚಿ ಏರುವರು, ಅವರು ಓಡಿದರೂ ಸುಸ್ತಾಗರು, ನಡೆದರೂ ಅವರು ಕಪ್ಪಾಗರು. ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್, ಹಾಲೆಲೂಯಾ. ಕೀರ್ತನ್ 91:4 ಸಂತದ ಹೆಸರು, ಆತನು ತನ್ನ ರೆಕ್ಕೆಗಳಿಂದ ನಿನ್ನನ್ನು ಮುಚ್ಚಿಕೊಳ್ಳುವರು, ಆತನ ರೆಕ್ಕೆಗಳ ಕೆಳಗೆ ನಿನಗೆ ಆಶ್ರಯವಿರುವುದು, ಆತನ ಸತ್ಯವೇ ನಿನಗೆ ಗುರಾಣಿಯು, ಬಲವಾದ ಗುರಾಣಿಯೂ ಆಗಿದೆ. ಪ್ರೈಸ್ ದ ಲಾರ್ಡ್, हालेलुया, हालेलुया. आमच्या सर्गींच्या बापाक थोडो वेळ आमी अर्घ दिवया. तुमची जाप जावं दी. सर्वेस्परा आमी तुका होगळशिता, सर्वेस्परा तूं जावन आसाय इस्रायेलाचो देव. तुमची जाप जावं दी. आमी तुका होगळशिता. सर्वेस्परा तूं पवित्र देव, सर्वेस्परा तूं आमचो रचणार, सर्वेस्परा तूं सर सत्यवंत, सर्वेस्परा तूं आरंभ आनी अंत्य, सर्वेस्परा तुज्यो बासवण्यो मोगाच्यो, सर्वेस्परा देवांच्या देवा, सर्वेस्परा आमच्या कश्टांत वाट व्हरतल्या, सर्वेस्परा आमच्या मध्ये वस्ती करताय. तुम्ही या वेळार तुमच्या उलयता. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका होगळसिता, सर्वेस्परा तू आमच्या मध्ये सदांच आसाय, आमी तुका होगळसिता. होगळसिता, आमी तुका होगळसिता, आमी तुका होगळसिता, आमी तुका होगळसिता. आमी तुका होगळसिता, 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 आमी तुका होगळसिता. आमी तुका होगळसिता. एक घडीभर आमच्या हातांनी उबारया. सर्गीयांच्या आमच्या बापाक आमी अर्गाणी स्तुती उले दिया, कित्याक ताच्या प्रसन्नतेंत आमी रावता आसतना आमकां जावचो संतोष व्हरतो. कठीण वत आसा तरी की तो आमकां थंडाय दिता. इस्रायलाचो देव आपल्या परचेक मोडांची गुपां घालता आनी सावळी दिता. निरंतर बापाक अर्घ दिवया. हालेलुया, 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 हालेलुया. ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ಲೆಕ್ಕೆಯಿಲ್ಲದೆ ಹಾರುವೆ, ನಿನ್ನ ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ಲೆಕ್ಕೆಯಿಲ್ಲದೆ ಹಾರುವೆ, ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ನನ್ನ ಆಶ್ರಯ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಕೋಟೆಯು ನೀನೇ, ದುರ್ಗವು ನೀನೇ, ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ನೀನೇ. ನನ್ನ ಆಶ್ರಯ ನೀನೇ, ನನ್ನ ಕೋಟೆಯು ನೀನೇ, ನನ್ನ ದುರ್ಗವು ನೀನೇ, ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ ನೀನೇ.
ನಿನ್ನ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ರೆಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲದೆ ಹಾರುವೆ, ನಿನ್ನ ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ರೆಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲದೆ ಹಾರುವೆ, ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ಯಾವುದಕ್ಕೂ ಬಾರದ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದೆ ನೀ, ಕೊರತೆಗಳಿದ್ದರೂ ಪೂರೈಸುವೆ ನೀ. ಯಾವುದಕ್ಕೂ ಬಾರದ ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದೆ ನೀ, ಕೊರತೆಗಳಿದ್ದರೂ ಪೂರೈಸುವೆ ನೀ. ನಿನ್ನ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ರೆಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲದೆ ಹಾರುವೆ, ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ನಿನ್ನ ಅಪ್ಪ ತಂದೆಯೇ, ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ಸುಳ್ಳಾದ ನನ್ನನು ಸತ್ಯವಾಗಿ ಮಾಡಿದಿ, ಮನ್ನಾದ ನನ್ನನು ನಿನ್ನ ಕಣ್ಗಳು ಕಂಡಿತು. ಸರಿ ಹಾಡೋಣ. ನಿನ್ನ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ರೆಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲದೆ ಹಾರುವೆ, ನಿನ್ನ ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ಅಪ್ಪ ತಂದೆಯೇ, ನಿನ್ನ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ರೆಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲದೆ ಹಾರುವೆ, ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ರೆಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲದೆ ಹಾರುವೆ, ನಿನ್ನ ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರಸನ್ನತೆಯಲ್ಲಿ ರೆಕ್ಕೆ ಇಲ್ಲದೆ ಹಾರುವೆ, ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ಕೊರತೆ ಇಲ್ಲದೆ ಬಾಳುವೆ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 हालेलुया. Praise the Lord. हालेलुया, हालेलुया. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताक आमी थोडो वेळ आमी अर्घ होबलाक दिवया. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताचें नांव सर नांवां प्रास वर्तें जावन आसा. आमकां सर फातकांतलें सोडून सोमी आमचें मोदें आसा. ताचें नांव उलो मारतना आमकां सर वायटांतलें सुटका मेळटा. देवसार पोळण गावतात, पिडेस्तां बरी जातात आनी आमकां बरेंपण जाता. ह्या जेजूक आमच्या काळजांतावन अर्गां होगलाप दिवया. तुमची जाप जावं दी. आमी तुका होगळसितांव सोमया. आमी तुका होगळसितांव सोमया. जेजू जिवंत देवाच्या पुता, आमी तुका होगळसितांव सोमया. जेजू आमच्या सोडवंदारा, आमी तुका होगळसितांव सोमया. जेजू तूं देवाची शेळी, आमी तुका होगळसितांव सोमया. जेजू परमोन्नत महायाजका, आमी तुका होगळसितांव सोमया. जेजू सर्गींच्या राया, आमी तुका होगळसितांव जेजू रायांच्या राया, आमी तुका होगळसितांव. जेजू सस्ताच्या राया, आमी तुका होगळसितांव. जेजू अमर राया, आमी तुका होगळसितांव. जेजू महिमेच्या राया. आमी तुका होगळसितांव सोमया. तुम्ही तुमचे उले दिया. जेजू आमच्या मोगा,
आम्ही तुका होगळसिता सोम्या जेजू आमची पातकां धुवन नितळ केल्या आम्ही तुका होगळसिता जेजू आमचे पसोत कुर्सार प्राण केल्या आम्ही तुका होगळसिता सोम्या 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 Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Hallelujah. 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 Ergan tuka samya Jesu. Ergan tuka somya Jesu Ergan tuka samya Jesu. Ergan tuka somya Jesu आम्ही सोम्याक गीत गावया जेजू जेजू राया सोराय जेजू तू म्हाका जाय Jesu, Jesu, uma casa. Jesu, Jesu, Ryan Sora. Jesu, uma casa. Jesu, Jesu, Ryan Sora. Jesu, Jesu, uma casa. Jesu, Jesu, Ryan Sora. Jesu, uma casa. मुझे तई आसा तो तुझे तई आसा तो मुझे तई आसा तो तुझे तई आसा सर्वांची येता तो मुझे तई आसा तो तुझे तई आसा तो मुझे तई आसा तो तुझे तई आसा सर्वांची येता जेजू जेजू राया सोराय जेजू जेजू तू म्हाका जाय जेजू जेजू राया सोराय जेजू तू म्हाका जाय मुझ्या हातानी आसा मुझ्या पायानी आसा मुझ्या हातानी आसा मुझ्या पायानी आसा चलूंक तो शिकयता मुझ्या हातानी मुझ्या पायानी आसा मुझ्या हातानी आसा मुझ्या पायानी आसा चलूंक तो शिकयता जेजू जेजू राया सोराय जेजू जेजू तू म्हाका जाय जेजू जेजू राया सोराय जेजू तू म्हाका जाय मुझ्या कष्टानी आसा मुझी दुःखां तो पुसता मुझ्या कष्टानी आसा मुझी दुःखां तो पुसता हासूंक तो शिकयता कष्टानी आसा मुझी दुःखां तो पुसता मुझ्या हातांनी मुझ्या कष्टानी हासूंक तो शिकयता जेजू जेजू राया सोराय जेजू जेजू तू म्हाका जाय जेजू
Ryan Sora, Jesus, Jesus, Umakaza, Jesus, Jesus, Ryan Sora, Jesus, Umakaza. Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. त्याची स्तुती करूया, त्याचा महिमा दिव्या वाक्यनिया. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Jesus, Hallelujah, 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 Hallelujah. आम्ही पवित्र आत्म्याक अर्घ दिव्या, महिमा दिव्या. तुमची जाप जोंदी आम्ही तुका होगळसिता पवित्र आत्म्या. आम्ही तुका होगळसिता पवित्र आत्म्या. देवाच्या आत्म्या. आम्ही तुका होगळसिता प्रभाद्यां प्रेरण दिवच्या आत्म्या. आम्ही तुका होगळसिता पवित्र आत्म्या. जाणवायच्या आत्म्या. आम्ही तुका होगळसिता मोगाच्या आत्म्या. आम्ही तुका होगळसिता पवित्र सभेक जन्मा काढल्या पवित्र आत्म्या. आम्ही तुका होगळसिता. देण्यांच्या दातारा. आम्ही तुका होगळसिता. विस्मित बुध दिनारा. आम्ही तुका होगळसिता. आमकां देवाची भुरगीं केल्ल्या. आम्ही तुका होगळसिता. तुमचे उले दिया पवित्र आत्म्या. आम्ही तुका होगळसिता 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 आम्ही तुका होगळसिता. आम्ही तुका होगळसिता आम्ही तुका होगळसिता पवित्र आत्म्या. आम्ही तुका होगळसिता पवित्र आत्म्या. आम्ही तुका होगळसिता पवित्र आत्म्या. आमचे हात आम्ही वैरूया. आम्ही तुका होगळसिता पवित्र आत्म्या. आमचे दोन्ही हात उभारे. पवित्र आत्मा आमचेर वाळून येवती. योवेलाच्या आणि 29 आमच्या मध्ये विविध प्रायाची आसा आणि तांचे मध्ये तो देवून येत असताना आम्ही नवी सृष्टी जातल्या. त्या पवित्र आत्म्याक एक घडी बोर आम्ही स्तुती करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. उज्याच्या रूपार देऊन येऊच्या पवित्र आत्म्याक स्तुती करूया. वाऱ्याच्या रूपार वळून येऊच्या पवित्र आत्म्याक स्तुती करूया. आत्म्याच्या स्वरूपाने येऊच्या पवित्र आत्म्याक स्तुती करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. ಅಂತ್ಯಕಾಲಾಭಿಷೇಕ ಸಕಲ ಜನರ ಮೇಲೆ ಸುಗ್ಗಿ ಕಾಲ ಸಮಯವಿದು ತಂದೆ ನಿನ್ನಾತ್ಮದಿ ತುಂಬಿಸಿ ಅಂತ್ಯಕಾಲಾಭಿಷೇಕ ಸಕಲ ಜನರ ಮೇಲೆ ಸುಗ್ಗಿ ಕಾಲ ಸಮಯವಿದು ತಂದೆ ನಿನ್ನಾತ್ಮದಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ
ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ, ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ, ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ. ಕರ್ಮೆಲಿನ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಕೈ ಮೋಡನ ಕಾಣುವೆ, ಆಹಾಬ ನಡುಗುವಂತೆ ಅಗ್ನಿ ಮಳೆಯಾಗಿ ಸುರಿಯಲಯ್ಯ. ಕರ್ಮೆಲಿನ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಕೈ ಮೋಡನ ಕಾಣುವೆ, ಆಹಾಬ ನಡುಗುವಂತೆ ಅಗ್ನಿ ಮಳೆಯಾಗಿ ಸುರಿಯಲಯ್ಯ, ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ, ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ, ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ, ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮರೇ ಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ. ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಜ್ವಾಲೆಯನ್ನ ಕಾಣುವೆ, ಇಸ್ರಾಯೇಲಿನ ದೇವನೇ ಆ ಜ್ವಾಲೆಯಲ್ಲಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ. ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಜ್ವಾಲೆಯನ್ನ ಕಾಣುವೆ, ಇಸ್ರಾಯೇಲಿನ ದೇವನೇ ಆ ಜ್ವಾಲೆಯಲ್ಲಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ, ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ, ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ, ಅಗ್ನಿ ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ. ಅಂತ್ಯಕಾಲ ಅಭಿಷೇಕ ಸಕಲ ಜನರ ಮೇಲೆ, ಸುಗ್ಗಿಕಾಲ ಸಮಯವಿದು, ತಂದೆ ನಿನ್ನಾತ್ಮದಿ ತುಂಬಿಸು. ಸಂಗದ ಕವಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ಸಕಲ ಜನರ ಮೇಲೆ, सर्वांचे पवित्र तू ये देव ಸುಗ್ಗಿಕಾಲ ಸಮಯವಿದು, ತಂದೆ ನಿನ್ನಾತ್ಮದಿ ತುಂಬಿಸು. हाले हालेलुया, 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 हाले हालेलुया. ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಇಳಿಯಲಯ್ಯ, ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಬಿರುಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ, ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಬೆಂಕಿಯಾಗಿ ಭಾಗ್ಯವನ್ನು ಜ್ವಾಲೆಯಾಗಿ ಉರಿಯಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿರಿ, ಗಾಳಿಯಾಗಿ ಬೀಸಲಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ, ಆತ್ಮ ನದಿಯಲ್ಲಿ ಮುಳುಗಿಸಯ್ಯ. ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Swatir basa.
गिता गायना मुखांतर देवाची स्तुती करूंक आमकां आदार दिलेल्या रॉनियम मेंबर आनी पंगडांक आमी ताळयांच्या आवाजान देव बरें करूं म्हणया. मोगाचनो क्रिस्ताचें उतर आमचे थंय वस्ती करता. देव मनीस जालो आनी मनशा मदें तो जियेलो. मेगा बायबल समावेश ह्या सगळ्या समावेशाचो ध्येय जावन आसा क्रिस्ताचें उतर आमचे थंय वस्ती करता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. देवच ताच्या उतरा मुखांतर आमचे थंय वस्ती करता. आनी ह्या देवाच्या उतरा मुखांतर ह्या 4 दीस देवाच्या हजारपणाचो अनमोग आमकां जाता. मोगाचनो पवित्र पुस्तक मनशा मदें देवाचे हजरेची काणी. सल्वासोवाचे चरित्रेन देवाचो हात नियाळतना ही बळादीक हाजरी उजवाडाक येता. आनी ही देवाची हाजरी कोणेंच केदींच विसरूं नये. ही दैवीक हाजरी भावार्थाचें जिवीत रुपीत करता. सारकें पळयल्यार भावार्थ्यांचें जिवीतच दैवीक हजरेतान उपजता आनी दैवीक हजरेक फाटीं येता. मोगाचनो ह्या सगळ्या 4 दिसांनी ह्या देवाच्या हजरेचो आमी अनमोग करता. ह्या 4 दिसां देवाच्या उतराचेर आठापलेले 8 उलोवप शिकोवण आसा. हर एका दिसा देवाचें उतर आमचे थंय याजक वांटून घेतात. कशें देवाच्या उतरा मुखांतर पोरण्या सोल्ल्यांत आनी नव्या सोल्ल्यांत देव आमचे थंय वस्ती करता हाचो अनमोग आमकां हर एकल्याक जाता. तर मोगाचनो ह्या आयच्या पयल्या दिसाच्या बायबल महासम्मेलनाक तुमकां सोमेस्तांक हांव स्वागत मागता. आतां मिसाचें पवित्र बलिदान आमी भेटयतले. देखून हांव कलतेपणी उपकार मागता जो कोण देगेन आसात साध्य जाल्यार मोद्देंगात तुमी येवचे आनी ह्यो बसका स्विकार करूंक हांव तुमचे लागीं परत विनंती करता. मोगाचनो आयच्या दिसा आमी विशेश करून आमच्या भुरग्यां पासत आमी मागतल्या आनी आमी मागचें. भुरग्यांचें वर्स जावन हें वर्स मंगळूर दियेसीसीन परगट केलां. आमचे मदें आसात नेणतुलीं भुरगीं, आमचे मदें आसा शिकचीं भुरगीं, पिडेस्त भुरगीं, खेळगाडीं भुरगीं, कोश्टोंचीं भुरगीं, अनाथ आवय बापय नासतानासचीं भुरगीं, आधुनीक समस्यांनी रेवडलेलीं भुरगीं. देखून मोगाच्या भावां आनी भयणी, ह्या मिसा वेळार आनी त्या उपरांतल्या मागण्या वेळार आमी आमच्या ह्या सर्व भुरग्यां पासत मागोवंक हांव तुमचे लागीं विनंती करता. मेगा बायबल संमेलन हाचें उक्तावण आनी तशेंच पवित्र मिसाचें बलिदान आतां आमी भेटयतल्या. मंगळूर दियेसीसीचें हें वर्स भुरग्यांचें वर्स म्हणून परगटलां आसता.
भुरग्यांक सडीत महत्व दिवच्या उद्देशान 5 जाणां भुरगीं आसचे एक कुटुंब आमी विंचला. ही भुरगीं आपल्या आवय बापाय संगी पवित्र पुस्तक घेवन आयच्या ह्या मिसाचे प्रधान याजक आमच्या दिएसीसीचे विगार जनरल मोन्सिंजर भौमानादीक मॅक्सिम नोरोन्ना आनी हेर सहबेटवणेचे याजक मंगळूर दिएसीसीचे कारिस्मेटीक संचालनाचे सांदे मंगळूर दिएसीसीच्या बायबल आयोगाचे कार्यदर्शी कोरडेल फिर्गस उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आणि सर्व आयोगांचे संचालक हांचे संगी पुरुषावार आता वेदी सशी येतली. वेदीक पावलेंस पवित्र पुस्तक मानान वेदीचेर दवरन ताका जलो घालन आमी दुंपवून ताका मान करतल्या. त्यानंतर बायबल समावेशाचो बावटो उबारन विगार जनरल बाप बायबल महासंमेलनाक चालन दितले. मगाच्या भवनांनी भयणीलो ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानाक भक्तीपणी आमी पात्र घेवया. ह्या मिसाचो संदेश जावन आसा मागा तुमकां मेळटले. आता आमी सर्व उबे रावया आनी प्रवेश गीत गावया. Zaisो संभ्रमाचो त्रिएक देवा खसून गावचो आमचे ताणे वोतल्या कुर्बे देण्याचो उगडास काढून उपकार बावडून अर्गा दिवचो. दिसायचो संभ्रमाचो त्रिएक देवा खसून गावचो आमचेर ताणे वोतल्या कुर्बे देण्याचो उगडास काढून उपकार बावडून अर्गा दिवचो. पापाचो सर्व एकठांय जाल्या जेजू नांवान भेटो करगा बलिदान दैवीक उतरांची निसुफोड करच्या. दिसायचो संभ्रमाचो त्रिएक देवाक हसून गावचो आमचेर ताणे वोतल्या कुर्बे देण्याचो उगडास काढून उपकार बावडून अर्गा दिवचो. दिसायचो संभ्रमाचो त्रिएक देवाक हसून गावचो आमचे ताणे वोतल्या कुर्बे देण्याचो उगडास काढून उपकार बावडून अर्गा दिवचो. बांदिना घर वावराड्याचो वावर सर्व जातलो निफळ ताची
शिवाय जिणेक आमचें नाय काय मोल तोच आमचे बोल आनी दैवीक सकल दिसायचो संभ्रमाचो त्रिएक देवाक हरसून गावचो आमचेर ताणें वकिल्या कुरपे देण्याचो उगडास काडून उपकार बावडून दिसो दिसायचो संभ्रमाचो त्रिएक देवाक हरसून गावचो आमचेर ताणें वकिल्या कुरपे देण्याचो उगडास काडून उपकार बावडून दिसो हरसून गावचो आमचेर ताणें वकिल्या कुरपे देण्याचो उगडास काडून उपकार बावडून दिसो दिसायचो संभ्रमाचो त्रिएक देवाक हरसून गावचो आमचेर ताणें वकिल्या कुरपे देण्याचो उगडास काडून उपकार बावडून दिसो पापासोवे सर्व एकठांय जाल्या जेजू नावान भेटो करगा बलिदान दैवीक पुत्रान जिणेचो फळ करच्या दिसायचो संभ्रमाचो त्रिएक देवाक हरसून गावचो आमचेर ताणें वकिल्या कुरपे देण्याचो उगडास काडून उपकार बावडून दिसो दिसायचो संभ्रमाचो त्रिएक देवाक हरसून गावचो आमचेर ताणें वकिल्या कुरपे देण्याचो उगडास काडून उपकार बावडून दिसो वावराड्याचो वाव जातलो निफोड ताचे शिवाय जिणेक आमचें नाय काय मोल तोच आमचे बोल आनी दैवीक सकल दिसायचो संभ्रमाचो त्रिएक देवाक हरसून गावचो आमचेर ताणें वकिल्या कुरपे देण्याचो उगडास काडून उपकार बावडून दिसो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो ख्रिस्ताचे उतर तुमचे मध्ये वस्ती करता या महासंदेशासोवे या वर्साचो बायबल महासमावेश सुरवात करच्याक आमी सर्व हांगासर आसा ह्या 4 दिसांनी मोगाच्या भावा भयणीनो देवाचें उतर आमी नियाळटल्या मागणें करतल्या अर्गां स्तुती आमी भेटयतल्या आनी देवाच्या उतराचो संदेश आमच्या जिवनांत तो कार्यगत करूंक प्रयत्न करतले ह्या खातीर सोम्याची कृपा पवित्र आत्म्याचें प्रेरण आमी मागून घेवया
आनी हें पवित्र बलिदान भेटोवंक आमी फुडें सरतना आमची पातकां वळखून घेवन नितळ काळजान शुद्ध मनान हें बलिदान भेटोवच्याक आतां आमी आमकां साहित्य करया. आमची पातकां वळखून घेवन आमी सांगाता म्हणया. हांव पातकी सरपदवदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बगेव सदां संवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाधिकाराक म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, तुजे शिवाय आमच्यान जियेवंक नजो. तुजे कुशेकाल आमी जियेवच्याक तुज्या मोना प्रमाणे सारकें आसा तें जाणा जावंक आनी तेच कुशे मनान आनी सुडसुडायेन करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सोमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. एस्तेराच्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी एस्तेर राणयेनी मरणाच्या बियान बरोवन सर्वेस्पराचो आसरो सोदलो. तिणें सर्वेस्परा लागीं इस्रायेलाच्या देवा लागीं अशें प्रार्थना केलें. सर्वेस्परा आमच्या राया, तूं एकलोच देव, म्हाका कुमक कर. कित्याक हांव एकसुरी आसा आनी तुजे शिवाय म्हाका कुमक करतलो दुसरो कोणूच ना. हांव म्हजो जीव म्हज्या हातांत घेवन आसा. सर्वेस्परा, तुवें इस्रायल परजेक सर लोकां मदलें वेंचलें आनी आमच्या बापायक तांच्या सर पुर्वजां मदलें शाश्वत दायज कशें वेंचलें आनी तुवें तांकां दिल्ल्यो सर बसवण्यो पाळ्ळ्योय म्हूण म्हज्या भुरगेपणांतावन म्हाका शिकयल्लें. पूण आतां आमी तुज्या दोळ्या मुखार पाताक केला आनी तुवें आमकां आमच्या दुस्मनाच्या हातांत घाल्याय. कारण आमी तांच्या देवांची पुजा केली. सर्वेस्परा, तूं नितीवंत. सर्वेस्परा, आमचो उगडास दवर.
देवांच्या राया आणि सरपदव्यांच्या धन्या, आमच्या संकश्टाच्या काळार तुकास उगडा पकर आणि म्हाका धैर्य दी. आमच्या दुस्मानाचो आणि ताचे समे एका मनाचे जावन आसलेल्या सगळ्यांचो नाश जावच्याक शिवा मुखार उलोवंक म्हज्या तोंडांत सारकीं उतरां घाल. आनी ताज्या काळजांत आमच्या दुस्मानाचो द्वेश भर. तुजे पदवेन आमकां निवार आनी म्हाका कुमक कर, कित्याक हांव एकसुरी. सर्वेस्परा, तुजे शिवाय म्हाका दुसरो कोणूच ना. तूं सगळें जाणाय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका कान दिले सर्वेस्परा. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका कान दिले सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतले प्रार्थन आयकून घेतले म्हूण सर्वेस्परा. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका दीन वाचता. तुज्या दुता मुखार तुजें कीर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा समोर तुका साश्टांग नमस्कार करता. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका कान दिले सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विश्वासी, सक्टां प्रांस वर्ते तुजे नांवांनी तुवें दिल्लें उतर. देखून तुज्या नांवाची होगली गाता. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका कान दिले. म्हजें काळीज घट कर, म्हाका धैर्यान भरलो. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका कान दिले सर्वेस्परा. तुका उलो मारलेल्या वेळा तुवें म्हाका कान दिले सर्वेस्परा. राया वंदन तुका क्रिस्ता. महिमे भरीत राया. आज तुमची काळजां दारून करिनाकात. बागार सर्वेस्पराचो ताळो आयकाया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवेन आसूं. तुमचे सोवे आसूं.
मातेवा पोरमाने जिजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सौम्या. तोवळ जिजू आपल्या शिसा लागीं म्हणा लागलो, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्ते जातले. निजा की जो कोण मागता तो घेता, सोदतल्याक मेळटा आनी बडयतल्याक उक्तें जाता. तुमचे भितरलो कोण तो बापय उंडो मागतल्या आपल्या पुताक फातोर दीत, वा मासली मागतल्याक जीवदाळ दीत. तुमी कोटे जर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणान, तर तुमचो सर्गीचो बाप आपणा लागीं मागतल्याक कितल्यो चड बऱ्यो वस्तू दिना जायत. देखून जे कितें हेरांनी तुमकां करी जाय म्हणून तुमी अपेक्षितात, तें तुमी ताका करा. होच सार नियमशास्त्राचो आनी प्रवाद्यांच्या उतरांचो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, क्रिस्ताचें उतर तुमचे मदें वस्ती करता म्हणलो संदेश घेवन ह्या प्राजीत काळार ह्या 4 दिसांचो बायबल महासम्मेलन चलोवच्याक आमी सर हांगासर आसा. 4 दिसांचो सम्मेळ आमी सुरवात करता आसतना आयच्या दिसाचें वाचपां, ह्या देवस्तुतीचें वाचपां एक बरो संदेश आमकां दितात मागण्या विशयान. हे 4 दीस आमी येदोळस आयकल्ल्या प्रमाणे, प्रस्तावनांत हांवें सांगल्ल्या प्रमाणे आमी देवाचें उतर वाचतल्या, अर्गां स्तुती भेटयतल्या, आमची मागणी अर्पितल्या. देवाचें उतर आमच्या जिवितांत जियोंक खंयच्या रितीर आमी प्रयत्न करचें तें आमी नियाळ करतल्या. हे सगळे संगती हे 4 दीस आमकां पवित्रपणान करचो. ह्या भगवंत खुर्साच्या थळार, खुर्साच्या मुळांत, खुर्साच्या सावळेन आमकां सरस्परान अवकाश करून दिला. ह्या खातीर देवाक जावं अर्गां. आज आमी आयकल्ल्या देवाच्या उतराचो मोठ्यान नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. आयचीं वाचपां आनी हाचें जावप किर्तन 130 आनी 7 हे मागण्या विशयांतच आमकां कळयतात. पयलें वाचप एस्तेर ग्रंथांतलें. एस्तेर आनी हेच्या परबायेच्या मागण्याच्या वाचपांत आमी आयकलें. बोवड अखंती बरीत सुस्कारांनी बरोवन एस्तेर आनी आपले मागणें देवाचेर पातयेनी दवरून, देवाचेर विश्वास दवरून भेटोवन दिता. आनी हस्का सुस्कारांनी देवाक समर्पिल्लें हें मागणें देव आयकता म्हणलें ह्या वाचपांत आमी पळयता. आनी हें मागणें हस्कार सुस्कारांनी भेटोवन दिवच्याक 2 कारणां एस्तेर आनी एक आसलीं. आनी ती जावन आसात. पयलें कारण सुएरूस रायाच्या आडाळत्यांत रायाच्या परवणगे शिवाय कोणेंच रायाच्या सम्मुखाक हाजिरेक वचोंक नासलें. आनी कोणी मनीस परवणगे नासतना गेलो जाल्यार ताका मरण खच्चीत आसलें. आनी देखून भियान म्हणले बरी ती फुडें सरता. आनी दुसरें कारण जावन आसा ती रायाच्या मुखार वचोंक तेणी निर्धार केल्लो. कारण आपल्याच परजेक, जुदेव परजेक मुखार आयिल्ल्या संकश्टांक राया लागीं विनाती करच्याक. आनी तो संकश्ट जावन आसा रायानच आपल्या उंचल्या हुद्द्याक नेमल्ल्या हामानान जुदेवांक, दादल्यांक, स्त्रियांक, भुरग्यांक सगळ्यांक सांगता 12व्या म्हयन्याच्या वा आदार म्हयन्याच्या 14व्या दिसा तालवारीन जिवेशी मारी जाय म्हणली हुकूम दिल्ली. आनी ह्या हुकमेंतान बाचावी जोडच्याक आनी आपल्याच परजेक, जुदेव लोकांक बचाव करच्याक राया लागीं विनंती करच्याक ती फुडें सरिल्ली. देव कसल्याय कठोर मनां, कसलीं कठोर मनां मोळावंक सोदता, कसलीं धारून काळजां परिवर्तन करूंक सोदता म्हणल्यार व्हड पातयेन बरोवन एस्तेरांनी हें मागणें करता.
तिच्या मागण्याचे सुरवेली उतरां अशीं आसात. सर्वेस्परा म्हाका कुमो कर, सर्वेस्परा म्हाका कुमो कर, कित्याक हांव एकसुरी आसां आनी तुजे शिवाय म्हाका कुमो करतलो दुसरो कोणूच ना. हांव म्हजो जीव म्हज्या हातांत घेवन आसां. भियान खांपोवन हास्कार सुस्कारांनी देवा मुखार तेणें केल्लें मागणें देव खंडीत जावन आयकता. आमी केदाळपणी असल्या एका सन्निवेशान मागणें केलां गी. कोणा एकल्याच्या दारुण्या पंदा, दारुण्याच्या जुवां पंदा हांव आडसून आसां आनी सरस्परसो आदार हांवें सोदला गी. कोणा मनशा वरवीं निवारूंक साध्य नात असल्या बंदडेक जावं, संकश्टांक जावं, पिडेक जावं हांव वळख जालां आनी देवाचो आदार हांव सोदून आयलां. मुखार कितें जातलें म्हळ्यार अनिरिक्षीत चिंतनांनी कठीण निर्धार घेवंक म्हाका आसा. देखून हांव देवाच्या समोर पातयेणेन बरवशान आयलां गी. वा जाल्यार एक पळया, जाल्यार जाता असल्या चिंतनांनी हांव आयलां. पूण एस्थेरांनी देवाक सर्व साध्य आसा म्हळ्यार पातयेणेन बरोवन ती गेल्ली आनी तिचें मागणें देवान आयकलें. एस्थेरांनीन केल्ल्या मागण्या वरवीं रायाची दया तिका लाभली. हो सगळो गुटमळ केल्ल्या हामान ताका हेरांक म्हण ताणें तयार केल्ल्या त्या फाशे खांब्याक ताकाच रायान घालो आनी ताका लगाड काडलो. मात्र न्ही जुदेवांक मरणांतावन सुटका मेळ्ळी म्हणून ह्या एस्थेर ग्रंथांत आमी मुखारसून वाचता. एस्थेर राणयेन केल्ल्या मागण्या परी शिलो म्हणल्या कडेन एल्कानाची पतीन हान्ना हिणेंय मागणें केल्लें पवित्र पुस्तकांत सामुएलाच्या ग्रंथांत आमी आयकता. भुरगीं नातल्या तिणें भोगची हांव मर्याद सर्वेस्वरा मुखार खंती बरी जावन दुखां गळोवन तिचे हास्का सुस्कार सर्वेस्वरा मुखार तिणें भायर घाल्ले. याजाक येलीक ती पियोवण्याच्या आमोलार आसा म्हणलें भोगल्लें, पूण ती केदींच पियोंक नातली. बागार तिचे हास्का सुस्कार तिणें भोगल्ले, अवमान भोगल्ले, अवमर्याद तिणें देवा मुखार भायर घाल्ले आनी देवान तिचें मागणें आयकल्लें आनी तिका साम्युएल जल्मालो. आमी सुवार्थेक या. जेजू मागण्याचो स्पिरीट आमकां शिकयता. मागा तुमी घेतल्यात सदां तुमकां मेळटलें, बड्या तुमकां दार उक्तें जातलें. ह्या उतरांनी निरंतर मागोवंक जेजू आयच्या सुवार्थेंत उलो दिता. जेजून आनी कडेन एक वपार सांगली आसा, त्या एका विधव स्त्रियेची आनी त्या कोट्या नितीकर्ताची. आपणाक आपल्या दुस्मानाच्या हातांतले राखून व्हरूंक ती विधव स्त्री घडये घडये ह्या खोट्या नितीकर्ता लागीं वेताली. देवाक हांव भियेना, मनशाक हांव लेखिना म्हणल्यार चिंतपाचो तो खोटो नितीकर्त म्हणटा देवाक हांव भियेना, मनशाक हांव लेखिना, तरी ही स्त्री म्हाका घडये घडये इरार करता. देखून तिणें मागलें हांव दितां आनी तिका नीत करून तो दिता. आनी जेजू म्हणटा त्या खोट्या नितीकर्तान कितें केलें म्हणलें तुमी पळयलें मू. जर असलो खोटो नितीकर्त संवसारांत परत आनी परत विनाती केल्ल्याक, परत आनी परत दोशी केल्ल्याक नीत करून दिता जाल्यार सर्व बरो सरस्पो देव तुमकां कितलें नीत करून दिवचो ना. आनी संवसारी एक बापूयेच्या सुवार्थेंत जेजू म्हणटा एक बापू एक आवय जर आपल्या भुरग्यान उंडो मागिल्ल्या वेळार फातोर दीत गी, मासली मागिल्ल्या वेळार ताका जीवदाळ दीत गी. जर संवसारी बापूय आपल्या भुरग्यांक बरें आसलेंच दिवंक शकता तर सर्व बरो देव तुमकां कितलें बरें दिवचो ना. तो खरेंच बरेंच दिता. जर खोट्या फातयेने खऱ्या फातयेनेन बरोवन मागण्यांत आमी मागलें मेळना तर देव आमकां मागलेले प्रास सडीत बरें आसलें योजीत करता म्हणलें आमी उडास दवरिसय. देखून आमच्या मागण्यांत जेजूचीं उतरां आमच्या मोती पटालार आसूं दी. सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी, तवळ हेर ताच्याकी चड बऱ्यो संगती तुमच्यो जातल्यो. सरस्पो देव बऱ्यो संगती आमकां दिता. देखून आमी मागलें थोडे फावटी आमी मेळना जावंक पुरो. बाबार्थान आमी ते स्विकार करूंक आसा. तो जावन आसा मागण्याचो खरो स्पिरीट आनी खरेपणी निरंतरी मागा जाय म्हणून जेजू आमकां उलो दिता. 4 दिसांच्या ह्या बायबल महासम्मेळ देवाच्या उतरांनी आमच्या जिवितांत देवाची खुशी कितें,
देवान आमचे बसत योजीत केल्लें आमी मागलेल्या प्रास बरें कितें म्हणलें समजोवंक आमकां कुमो करतलो. देखून ह्या सम्मेळांत आमी पात्र घेवया. क्रिस्ताचें उतर तुमचे मदें वस्ती करता आनी तें वस्ती करता म्हणलें आमी जाणा जाय आनी त्या उतरा प्रमाणे आमची जिवीत मांडून हाडी जाय. सोम्याची कृपा ह्या 4 दिसांत हांगासर हाजर आमच्या सर्व भक्तिकांचेर मागया. पवित्र आत्मा आमची मनां काळजां उजवाडून दी. खरेपणी मागणें करूंक तो आमकां शिकोवन दी आनी देवाची खुशी जाणा जावंक तो आमकां आदार दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमी बेटवणेक फुडें सरया. बेटवण्याचें गीत आमी गावया. भोवती बापा सर्व एकठांय जाल्या काणिको घेवून आयल्या गोवा हुंडो दाकारो सोपून दिता आमकां समर्पिता वेदी भोवती बापा सर्व एकठांय जाल्या काणिको घेवून आयल्या गोवा हुंडो दाकारो सोपून दिता आमकां समर्पिता रे बाबा हे हुंडो वाय अर्पिता मोडा मोगाय वावरामचो आज भेटयता क्रिस्ता कुडीन बदल मागता गे बाबा हे हुंडो वाय अर्पिता मोडा मोगाय वावरामचो आज भेटयता क्रिस्ता कुडीन बदल मागता. म्हज्या भावा भयणीनो आनी भुरग्यांनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या भुरसभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा आमचे अत्रेक तुका मानवो. तुज्या भुरग्यांची दानां आनी मागणी स्विकार करून आमची काळजां तुजेशी वडून व्हर. हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारां आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवून येसो. आमच्यो वंदवण्यो दामून तुजी साखरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान.
सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरानांत तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमचीं काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाचे काळजान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सरकारी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचरगी तुका जय, उंचरगी तुका जय, सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. उंचरगी तुका जय, उंचरगी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुंस सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नोव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात. पातकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. बाबार्ताचो गुड परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरवता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक सोम्या जेजू आमी अद्वैता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी लियो आमचे भगेवन बापा, पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे ह्या सारकी वर्गा बराबर तांकां तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवा मरिये देवाचे माये संगती, तिचो पती भगेवन जुजे, भगेवन दमदुतां आनी सब काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांदन ताणें शिकयिल्लें प्रार्थन आतां आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतेलांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकारांतलें वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत देवाची शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे लाबल्ली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. आतां पवित्र कुमगार सेवनचो वेळ. तुम्ही भक्तीपणान खंयसर लागीं जाता थंयसर येवन पवित्र कुमगार सेवनचो. म्हणयारी क्रिस्ताची कूड म्हणटा आसतना व्हडल्यान आमेन म्हणून भावार्थाची जाप तुम्ही दिवची. ಈಗ ಪರಮಪ್ರಸಾದ ವಿತರಿಸುವ ಸಮಯ. ಇದು ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರಿಗೆ ಒಂದು ಸಂಸ್ಕಾರ. ಆದುದರಿಂದ ಕೇವಲ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಮಾತ್ರ ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ.
सर्गी निवासाक पावय उजवाड फांकर जीवित लाभ सर्गी निवासाक पावय जेजू तू ये काळजा तू ये पिडार करून तू ये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये तुझावना सायगोळी शेळ्या मोगान पोसो पासवो सरो दिवून आत्मी बुकता मोसो सर्गी काणान दैविक देण्यान खर सौम्य जीवन पावन सर्गी काणान दैविक देण्यान खर सौम्य जीवन पावन जेजू तू ये काळजा तू ये पिडार करून तू ये तुझे समोर आयल्या तुका राखून रावल्या लागी ये तू वेगी ये लागी ये तू वेगी ये प्रार्थूया. देवा आमच्या कनवळ्या बापा, आम्ही घेतलेल्या जेजूच्या कुडी रक्तावरवी आमची काळजां उवी कर. ह्या संवसारांत कुडी आत्म्याची भलायकी आमकां दी आनी ससनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव
बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. जेजून आमचे पासून आपलो जीव दिला, रगत आपले विंगराव मोग मोजो केला. ताच्या मोलीक रगतान दिला मोक्षाने, ताच्या जिणे मोडा सर्गीचे जिणे. आतां विगाचेर बांप उंड्याचेर आशिर्वाद घालतले. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुतान आमकां उंड्या वरवीं मात्र मनीस जियेना म्हणलो संदेश दिला. आनी देखून उंड्याच्या की वर्तें तुजें उतर ताणें आमकां शिकयलां. येवकारिस्तान ताची सुकूड आनी रगत उंड्या रुपार आनी वायना रुपार ताणें आमकां दिल्या. हें सर्गींचें आत्मीक कण संवसारी उंड्या प्रास उत्तीम तें आमी येदोळस सेवलां. तुजें उतर आमी ह्या दिसांनी परगट करूंक आसतलें हांव. आनी ह्या संदर्भी आमच्या पोटाची भूक थांबोवच्या ह्या उंड्याचेर तुजें आशिर्वाद घाल. ह्या उंड्या वरवीं पोशी जाल्ले आमी तूं आमचो खरो बापय, आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दिताय म्हणल्यार आमी वळखून घेवन सदांच तुजीं खरीं भुरगीं जावन जियोंक तूं फावो कर. हो उंडो सेवलेल्या ह्या सर्व बाबार्थ्यांचेरय तुजें आशिर्वाद घाल. आनी ह्या 4 दिसांचो सम्मेळ तुज्या आदारान यशस्व जायसो कर. आनी आमकां सर्वांक कुडीची आत्म्याची बरी भलायकी लाभय. हें मागणें आमी तुका करता बापा, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सुरोमीम बसचें. मोगेचनो आयच्या दिसाचें हेमिसाचें पवित्र बलिदान भेटोवन देवाच्या उतरांचेर नियाळ दिलेले जावन आसात. आमच्या दियेसिजीचे विगार जराल मोन्सिंजर मॅक्सिम नोरोना बाप सुमेस्तांच्या तर्फेन तांचो उपकार आमी बावुरता. ह्या मिसाक गितां गावन आमकां आदार दिल्लीं जावन आसात. बोंदेल फिरगजीचे कोयार पंगड तांचोय आमी उपकार बावुरता. देवाची आशिर्वादां तांचेर आमी मागता. क्रिस्ताचें उतर आमचे मदें वस्ती करता. आमी सक्कड हें रिपीट करया गी. क्रिस्ताचें उतर क्रिस्ताचें उतर आमचे मदें वस्ती करता. परत एक पोटी. क्रिस्ताचें उतर आमचे मदें वस्ती करता. मोगाचो येदोळूस येवकारिस्तांतल्या जेजूक आमी सेवला. आनी हो जेजू उंड्या वायना मुखांतर आमचे थंय आयला. आनी ह्या नंतर परत देवाच्या उतरा मुखांतर तो आमचे मदें वस्ती करता. ह्या सुम्याची स्तुती आमी करया. स्तुती गायन करच्या मुखांतर आमचे मदें वस्ती करत्या जेजूक आराधन होगळांप अर्गा स्तुती आमी आतां भेटोवया. मोगाचो जो कोणाक पिवोवच्या उदकाची गरज आसा ह्या मैदाना भोंवारी ताची वेवस्था आसा. जो कोणाक टॉयलेटाक वयची गरज पडटा
म्हज्या उजव्या कुशीन इगर्जेच्या फाटल्या कुशीन हाची वेवस्था आसा, तुमी हाचो उपयोग करचो. आतां आमी स्तुती गायन संगता मेळून करया. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जेजूक आमच्या काळजांत घेवन आमी सक्तेवंत जाल्या. प्रेज द लॉर्ड. कितले जाणां पातयतात आमी सक्तेवंत जाल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजूच्या नांवांत आसा सकत, जेजूच्या नांवांत आसा कृपा, जेजूच्या नांवांत आसा ओळ, जेजूच्या नांवांत आसा सगळी गुण करची सकत. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. हाच्या नांवांत सुटका सोडवून, हाच्या नांवांत आसा देंवसार पळोपळ घेता, हाच्या नांवांत सगळी दुबळीकाय पयस सरता, ताच्या नांवांत संतोश येता. सोम्याक आमच्या काळजांत आमी अर्गां दिवया. धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांत 4 अध्याय 12वें वाक्य म्हणटा, कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान खंयच्याय मनशांक दिल्लें ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ताळयो भेटूया. जिस नाम में है मुक्ति, जिस नाम में है शक्ति, जिस नाम में है शांति, देता वो नाम चंगाई. जिस नाम में है मुक्ति, जिस नाम में है शक्ति, जिस नाम में है शांति, देता वो नाम चंगाई. जिस नाम में है जिंदगी, यीशु है वो नाम. जिस नाम में बंदगी, यीशु है वो नाम. यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है. यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है. यीशु तेरा यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है. बीमारी से, गरीबी से, श्रापों से है जुड़ाता वो नाम है जो अंधों को रोशनी भी है देता. बीमारी से, गरीबी से, श्रापों से है जुड़ाता वो नाम है जो अंधों को रोशनी दे देता. जिस नाम में है जिंदगी, यीशु है वो नाम. जिस नाम में है बंदगी, यीशु तेरा नाम. यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है. यीशु तेरा नाम बोल से सबसे ऊंचा है. यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है. यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है. मी सगळी उभी राहूया. जिस नाम में है मुक्ति, जिस नाम में है शांति, जिस नाम में है शांति,
देता हूँ चंगाई जिस नाम में मुक्ति, जिस नाम में शांति, जिस नाम में शांति, देता वो नाम चंगाई। जिस नाम में है जिंदगी यीशु है वो नाम। जिस नाम में है जिंदगी यीशु है वो नाम। यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है। जोर से यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है। एक हाथ उठा कर यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है। बोलिए यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है। और जोर से यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है। सबसे ऊंचा है, सबसे ऊंचा है। हाले हालेलुया, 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 हालेलुया। थोड्या जणांना स्तुती करूया. हालेलुया, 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 हालेलुया. Sărămei Mășia. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Magachano zokono. Poisa sate degena sate kaltivinanti suryo budo nailo. इल्लीशी थंडाई पडल्या देखून मदगात खाली असलेली बसका तुम्ही स्वीकार करी जाय म्हणून आमची कालती विनंती. मगाच्यानो आयच्या दिसांचो आनी तशेंच ह्या 4 दिसांच्या बायबल महासम्मेलनाचो पयलो उलोवप आतां आरंभ जाता. आयच्या दिसांचो विशयी उगडापणाचो आनी मनशापणाचो मिस्तेर देव उलयता, देव सांबाळता. मगाच्यानो ह्या पयल्या उलोवपांत देवा उतरांची रचनात्मक सकत रचनेंत देवाची योजना आनी कृत्यां ह्या विशयांत आमी आयकतल्या. रचनेंत देवाची हाजरी आनी हो उलोवप दिवंक आमचे मदें आसात मनात एक बाप स्टॅनिंग ओवियस विगार मोडेंत्यार फिर्गस. तुमच्या सर्वांच्या नांवान हांव तांकां फुडें आपयतां. सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नवे मोगाच्या भवनाने बहिणीनो तुमकां समेस्तांकां वंदन करता. ह्या महाबायबल संमेलनांत भाग घेवंक तुमचे सवे बगेदार जावंक हांव संतोश पावता. हो अवकाश म्हाका लाभल्या सरेस्पराक अर्गां दिता आनी प्रत्येक तरां संघटकांक तांचो उपकार हांव बाबुडटां. हें म्हजें न्ही ह्या संमेलनाचें पयलें बोधन. ह्या बाबतीन हांवें कांय सांगूंक आसा जाल्यार हांव नाफोवन बगतां. पूण हो विशय म्हाका दिल्ल्या बाप विन्सेंट सिक्वेरा आनी ताच्या सवे हेर संघटक तांचो हांव उपकार बाबुडटां. जें कितें हांव आतां तुमचे सवे वांटून घेतलो तें पूर्ण न्ही तशें म्हाका भोगता. तरी पूण कितें म्हणजे तें अपूर्ण आसा म्हणजे उण आसा
ते हेर बोधक पूर्ण करतले आनी पवित्रत्मय कितें उणें पडलें जाल्यार भरती करतलो म्हणली पतयेने म्हजी आसा. त्या पतयेने खाल हे म्हजें बदन हांव आराम करतां. ह्या बदनाचो विशय कितें म्हणलें हेदोळूच तुमकां कळयला. हेर थोडीं नांवां ताका दिल्लीं आसात. पोरण्या सोल्ल्यांत देवा बापाचो शब्द आनी हाका आदार जावन देवाचें उतार अशें दिलां. बायबलाच्या पयल्या ग्रंथाच्या पयल्या अध्यायाची 3 वाक्यां. उत्पत्ती ग्रंथांतलें वाचप. आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली. पृथ्वी निराकार आनी रिती आसली. आदी सागराचेर अंधकार बरो नासलो आनी दैवीक वारें उदकाचेर मारतालें. देवान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. देवाक उजवाड बरो दिसलो. देवान उजवाड काळोखांत विंगड केलो. देवान उजवाडाक दीस आनी काळोखाक रात म्हूण नांव दिलें. सांज जाली, सकाळ आयली, हो पयलो दीस. देवाचें उतार हें. भाव भयणीनो, आमच्या ह्या नियाळाक एक द्रश्टांत तुमचे सवें हांव वांटून घेतां. तुमकां कळीत असलोसो जावयेत. तरी पूण हांगातावन आराम केल्ली म्हजी शिकवण शेवट पावत आसतना आयचो हो विशय आमकां कांयपणी सटगुंडायेन समजूंक साद्य जायत म्हूण हांव पतयतां. आमी सुकण्याक देखता. मिसाच्या बलिदाना वेळार थोडी सुकणीं पाशां जाल्लीं हांवें पळयलीं. ह्या सुकण्यां पैकी एक वर्ग आसा मायग्रेटरी बर्ड्स म्हणून. म्हणजे एका सुवातेतावन आनी एका सुवातेक उबोवन वेचीत आसली सुकणीं. आनी ती उबोवन वेचाक कारणां आसात. विशेश जावन हिवाळ सुरू जाता आसतना शीतवलयांत आसची सुकणीं थंयसर तांकां ह्या फुडें वचूंक कश्ट, खाण मेळचें ना. हे सगळ्या स्वाभावीक कारणाक लागून चड गरमेच्या सुवातेक तीं वेतात. आनी सुकणीं जाल्ल्यान तांकां पाकाटे आसात आनी तांणी उबोवन वेचें. ह्या सुकण्या बाबतींत थोडें संशोधन चल्लां. कॅनेडियन गीस हें नांव आमकां परिचीत न्ही कोण ना. कॅनेडियन म्हळ्यार कॅनडा त्या राष्ट्रांत आसचीं तसलीं. ताचें कोंकणी भाशांतर कितें सारकें कळीत ना. धोका म्हणयत. हांव सरळ शब्द सुकणींच म्हूण वापरतां. हे कॅनेडियन गीस सुकणीं तांचें ऋतुप्रयाण करता आसतना तांतूं एक वेवस्था आसा. तीं एकसुरी जावन उबोवन वचनात. तांणी सगळ्यां केन्नाय एका पंगडांत आसचें. आनी पंगडाची मांडावळ आसा. ती मांडावळ इंग्लीश भाशेच्या व्ही आकाराची. व्ही अशें जायत असो गुर्ती विक्ट्री गुट म्हणटा हांव. आनी ते व्ही ऑफकोर्स हांगासर ताका एक मूळ आसा. हे 2 रेखे हांगासर घडसतात आनी उपरांत ते विस्तारून बेतात. आनी ह्या एका आकारार सुकण्यांनी उपचें. मुखार एक सुकणें आसता आनी तें उबोवन वेता आसतना सगळ्या पंगडाक दिशा दिता, डायरेक्शन दिता. तें कशें डायरेक्शन ताका कळटा म्हणलें एक विस्मीत. आनी त्या सुकण्या फाटल्यान बगलेक त्याच अंतर न्ही आनी 2 सुकणीं. त्या 2 सुकण्या फाटल्यान बगलेक भितरल्यान न्ही भायल्यान आनी 2 सुकणीं. आनी ह्या प्रमाणे तें व्ही वाडत वेता आनी सगळो पंगड तांतूं एक जाता. आतां ह्या तांच्या उबणे बाबतीन केल्लें संशोधन अशें आसा. तें व्ही त्या आकारार आसचें मुखार आसचें सुकणें मुखेली सुकणें. ताच्या उपरांत आसची सुकणीं तीं एकामेकाक आदार दितात. मुखार आसचें सुकणें पाकाटे बडयतना आमकां कळीत आसा पाकाटे कशे उसळटात आनी दमतात म्हणून.
वारें उसळटा म्हणजे मुखार असले सुकणे पाकटे बडयतना हांगा असलें वारें पाटी मारता आनी तें पाटी मारिल्लें वारें फाटल्यान असल्या सुकण्यांक उपकाराचें जाता आनी तीं फाटलीं 2 सुकणीं तीं पाके बडयत आसतना तांच्या फाटल्यान आसच्या सुकण्यांक आदार जाता अशें सगळो तो पंगड मुखार वता आसतना जावची प्रगती अशी आसा सुमार 70% वेग ती आरावंक शकतात एक सुकणें मंगळूर तावन बेंगलोर वचोंक 5 घंटे दरीत जाल्यार एक पंगड सुकण्याचो पंगड मंगळूर तावन बेंगलोर वचोंक 3 वरां पुरो कित्याक म्हळ्यार त्या मुखल्या सुकण्यान मारिल्ल्या त्या वाऱ्याचो आदार फाटल्या सुकण्यांक आळवायेन पूण वेगान फुडें वचोंक आदार जाता आनी थोड्यो संगती मुखलें सुकणें मुखेली जाल्ल्यान ताका कोणी आदार नात उरलीं पुरां सुकणीं फाटल्यान आसात देखून तें तकता आनी तकलेलें आनी मुखार मुखार करूंक जायना म्हणून जाण आसलें सुकणें ल्हव जागो बदलिता फाटी येवन खंय म्हणी एकडे जागो सोदता आनी ते वळू ताच्या फाटल्यान आसल्या सुकण्यां पैकी एक मुखेली जाता खंयच्याय संदर्भार एक सुकणें ह्या मांडावळींतावन भायर पडलें जाल्यार खंयच्याय कारणाक त्या सुकण्याक कश्ट जातात आनी एक क्रुसरेचो मुखार वचत जाल्यार ते निजायकी सलवता आनी ते देखून पंगडातावन भायर पडलें सुकणें बेगीनच पंगडाक भायर वचून निर्धार करता आनी पंगडा सांगता फुडें वेता सुकणीं उपता आसतना एका तरेचो आवाज करतात खंय आमी सामान्य जावन सुकण्याच्या आवाजाक चिलीपिली म्हणचें आसा पूण हे दुसऱ्या सुनाम्याचो एक आवाज इंग्लिशान हॉंकींग म्हणटात आनी हो आवाज त्या सुकण्याक एकामेकाक प्रोत्साह दिवचो आसलो आमी क्लॅप्स मान स्पर्धांत भागीदार जाल्ल्यांक उत्तेजन दिवचें आसा त्या प्रमाणे ती 6 सुकणीं आवाजान या मुखार या दबक दबा ऐसा तशें तुमकां कळीत आसतलें थंय उतार त्या प्रमाणे एकामेकाक प्रोत्साह दिवन फुडें वेतात आनी निमाणो एक विशय आसा खंयच्याय कारणाक लागून एक सुकणें अस्कत जायत पिडेस्त जायत आनी ताका फुडें वचोंक जायना जायत देखून तें इल्लें फाटीं पडत ह्या सकला गळत आनी ह्या संदर्भार उरलीं सुकणीं ताका सोण घालिनात त्या पंगडांतलीं 2-3 सुकणीं त्या सुकण्या सांगाता फाटीं रावतात आनी ताका धैर्य दितात गरजेची शुश्रूषा दितात वखदां दितात म्हणलो अर्थ न्ही पूण सांगात दिल्लो सो त्या सुकण्याक बारी आदार असो जाता आनी तें सुकणें परत बरें जाल्या उपरांत त्या सुकण्या सांगता त्या पंगडाक मेळोवंक ती तुर्तान वेतात एखाद्या वेळार तें सुकणें मेलें जाल्यार ती सुकणीं मरता पर्यंत त्या सुकण्याचें जतन घेतात आनी उपरांत दुसरी वाट ना फुडें तांचे पयन मुद्दस दितात मगाच्या भवन आनी भयणीनो कांय विशेश कांय दृश्टांत न्ही पूण ह्या सुकण्यांक असली एक समर्थी खंय तावन आयली सायंटिफीक या वैज्ञानीक भाशेंत इन्स्टिंक्ट म्हणटात आमकां मनशांक राजाव आसा आमकां विसव करूंक साध्य आसा पूण सुकण्यांक ना त्या इन्स्टिंक्टाक लागून ताचो स्वाभावीक एक गूण तो ती ह्या नमुन्याची जिणी जियेतात आमकां थोडे फावटी विचित्र दिसलेलें जावयात गिरबुज्यो ते गूड बांदतात ह्या पारवे तांचें एक चलन वलन आमची हेर कुंकडां तांची आमी तांचें परिशिलन केलें जाल्यार तांचे ते एक थोडे विशिश्ट गूण आसात आनी ते गूण आमकां मनशांक एक लिसांव जावन आसात तुमी पंचतंत्रां म्हणलें पुस्तक ह्या ग्रंथ वाचलेलो आयकलेलो आसूंक पुरो ह्या पंचतंत्राचो संवसार मनशांचो न्ही फकत रुखां झाडांचो आनी सुकण्या सावजांचो आनी तांच्या मदेंच एका तरेचो वेवहार ह्या संबंद संपर्क त्या रुखां मदें जावयेत त्या सुकण्या मदें जावयेत वेगवेगळे खालेतीचे आसात थोडी स्वार्थी आसात थोडी हांकारी आसात थोडी कुयुक्ताची आसात थोडी इल्ले लेजी या आळशी आसतात आनी तांच्या मदल्या वेवहारांत ती एकामेकां कांय बरेपण करतात पंचतंत्राच्या काणयांनी जायतीं लिसांवां शिकचे तसो अवकाश आमकां आसा
आमकां बरो वळखीचो एक दृश्टांत आसा सोंस्याचो आनी कासवाचो. सोंसो आनी कासव एक फावटी पंथटाक लागलीं. एक शेवट आसलो, त्या शेवटाक कोणें पयलें पावचें ताका भोवमान. सोंसो भोव सुटसुळीत उर्बेन धांवंक सुरू केलें, पूण थोडी वाट जाल्लेस तो आळशी जालो. ह्या कासवान म्हजी पाट धरची बरी ना म्हण चिंतून एका रुखा मुळांत जिबेवंक लागलो. कासवाक जाय की कळीत असलें सोंस्या सांगता पंथट मरचें व्यर्थ म्हणून. तरी पूण तिरासनेन मेठां खाण अळवायेन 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 मुखार गेलो. सोंस्याक न्हिदून आसलें पळयलें आनी ताची वाट ताणें धरली आनी शेवट पावलो. तिरासनेचें बरेंपण हेचें म्हत्व कितें म्हणलें हांगासर आमकां कळटा. आनी हे धाकटो दाखलो पुण्यकोटी काणी तुमी आयकल्या. गायचो आनी वागाचो दृश्टांत तो. वाग क्रूरी, गायक खावंक पळयता, पूण गाय वाघा लागीं विनंती करता, म्हाका एक बाळ आसा, त्या बाळाक हांवें सोडूंक जायना, देखून म्हाका पातये, हांव त्या बाळाची वेवस्था करतां आनी उपरांत पाटी येता आनी तदाळ तूं म्हाका खा. वाग ताका दुबाव जाता, तरी पूण एक अवकाश येता त्या गायक आनी ती गाय गेल्ली ताच्या वस्त्राची वेवस्था करता. ಮುಂದೆ ಬಂದರೆ ಆಯಬೇಡಿ, ಹಿಂದೆ ಬಂದರೆ ಹೊದೆಯಬೇಡಿ, ಕಂದ ನಿಮ್ಮವನೆಂದು ಕಾಣಿರಿ तशें. आनी गाय पटी येता आसतना हांगासर वागाचें मन परिवर्तन जाता. आपूण इतली हिंसा दिवन जिवाचें व्यर्थ म्हणून दप्प करून बुडोवन मरता तशी आसा एक कणीक जावन दी. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ह्या दृश्टांत सोवें आतां हांवें आमच्या विशयाक येवंक जाय. आनी तो विशय आसा देव रचणार, देव पसणार. सृश्टी कितें आमच्या दोळ्यांक दिसता, आमच्या कानांक मारता, आमच्या स्पर्शाक येता, आमकां पंचेंद्रिया देवान दिल्ले आसात, 5 सेन्सस. त्या मार्फत ह्या भोंवती सृश्टीचो अनुभव आमकां जाता. तें देवाचें देणें. सुकण्या सावजांक देवान तांचेच म्हणली लक्षणां दिल्यान आनी तांचे तावन आमी लिसांवां शिकता जाल्यार ह्या सृश्टींत आमची दिश्टी आमी घाली जाल्यार, बोवारी आमी पळयलें जाल्यार कितें घडटा तें आमी त्या बाबतीन कांय इल्लें चिंतन केलें जाल्यार जायतीं जायतीं लिसांवां आमकां शिकूंक साध्य जाता. बायबलांत असले विशय नात म्हणून न्ही. उत्पत्ती ग्रंथ 10व्या वाचल्यार आतां पयल्या अध्यायांत न्ही, दुसऱ्या अध्यायांत सर्पान एवे लागीं संभाशण करचें आमी देखता. तसो दुसऱ्या अध्यायांत आदावन सक्कडी मनजातींक नांवां दिवचें आमी देखता. गणन ग्रंथांत बालम म्हणल्याचें गाडाव उलोवचें तसलो एक दृश्टांत आसा. असल्या गणिता मार्फत आमी समजता कितें म्हळ्यार देव सक्कडी रचनाद्वारे आमकां ताच्या सारक्यान आनी सुरपायन केल्ल्या मनशांक लिसांवां शिकयता आनी बेसांवां वांडटा. म्हज्या शिकवणेंत 5 विशय आसात. पयलो विशय समच्या ह्या संदर्भार बसल्या कडेस एक संप्रदायीक गीत गावंक हांव खुशी पडटा आनी तें गीत आमकां सगळ्यांक वळखीचें. प्रस्तुत आमच्या कंताराच्या पुस्तकांनी तें काडिल्लें म्हाका सुद्रिल्लें मेळूंक ना, तरी पूण बसले कडेस आमी तें गीत गावया. हे देवा मोगाळा तारोका, सृश्टी आनी मनशां रचणारा, तुजे ससीन येवंक शेतां, संवसार तुवें रचलोय, सुंदर तो केलोय, रावळे सारके नेटोवन मनशाक राय केलोय, ओगळीक तुका सदां फावो ये रचणारा. हे देवा मोगाळा तारोका, सृश्टी आनी मनशां रचणारा, तुजे सशीक येवंक शेतां. आयच्या विशयाक संबंद जाल्ले धाकटे विशय हांव मोठव्यान तुमचे सुवें वांटून घेता आनी एका विशया उपरांत एक गीत ह्या नमुन्याचें आमी गावया. आमचो देव उलोवचो देव. आमचो देव मातयेची एक मोनी मुर्ती न्ही. मातयेची जव्येत, लोंकडाची जव्येत, बंगाराची जव्येत, रुखाडाची जव्येत, त्रिमुर्ती न्ही. आमचो देव उलोवचो देव. ताका उलोवंक खुशी. आनी हांवें वाचल्या त्या पयल्या वचपांत
देवान म्हळें उजवाड जावन आनी उजवाड जालो. देवाक उजवाड बरो दिसलो. आनी 7 दिसाचें कार्यक्रम रचनेचें. पयल्या 3 दिसांनी सृश्टींत एक विभाग तशें देव करता. पयल्या दिसा उजवाड, काळोख आनी उजवाड. दुसऱ्या दिसा वयलो अंतराळ आनी सकयली भुमी. तिसऱ्या दिसा भुमीतस उदकाचो वांटो आनी धरणीचो वांटो. आनी चवथ्या 5व्या 6व्या दिसा देव हें सर भरता, ह्या सजयता. चवथ्या दिसा सुर्याक आनी चंद्राक देवान रचलें, नखेत्रां रचलीं. अशें वेळ काळ मेजूंक मनशाक देवान शिकयलें. 5व्या दिसा देव दर्या वयर आकाशाची सुकणीं आनी दर्यांतली मासली रचता. आनी 6व्या दिसा देव मनजातींक रचता. आनी त्या 6व्या दिसा दुसऱ्या भागांत देव मनशाक रचता. मनशाक रचतना देव म्हणटा आमी मनशाक रचुया. तो विशय हांव वाचता. देवाक तें बरें दिसलें. देवान म्हळें आमच्या स्वरुपासून आमच्या सारक्यो असो मनशाक आमी करुया. दर्याच्या माशल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर, जानवरांचेर, सरनवट मजतीचेर आनी धरणीर सतलेल्या जीवदाळींचेर मनीस अधिकार आसलो. देवान मनशाक आपल्या सारक्योसो रचलो. देवाच्या सारक्योसो ताका रचलो. दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली. आनी देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी बरा आनी ती तुमचे आदीन हाडा. आमचो देव उलोवचो देव. ताच्या उतरांनी आसा सकत. उजवाड जावं म्हणटा आसतना उजवाड जालो. मनीस दादलो आनी स्त्री जावं म्हणटा आसतना मनशाकूळ अस्तित्वाक आयलें. पूण ह्या पयल्या अध्याया उपरांत दुसरो अध्याय थंयसर रचनेची आनी एक कथा आसा. आनी त्या कथेंत आनी एक नमुन्याचें वर्णन. देवान ह्या सृश्टी रचल्या पूण थंयसर रूख झाडां मनजाती आनी कितें सनात. देव पयलें मनशाक रचता. आनी कसो रचता? धरणीची माती ताचे तावन एक मुर्ती करून त्या मुर्तीच्या नाकांचेर आपलो उस्वास सोडटा आनी मनीस अस्तित्वाक येता. आनी त्या उपरांत उरल्यो वस्तू, रूख झाडां, सुकणीं सावजां आनी देव मनशाक सशीन त्या सगळ्यांक हाडटा. आनी मनीस त्या सक्कडी रचनांक नांव दिता. नांव दिवचें म्हळ्यार तांचेर आपलो अधिकार चलोवचो. पूण देव पारखिता खंयची रचना मनशाक तृप्ती हाडिना. आनी तो देव म्हणटा मनशान एकसुरें आसचें बरें न्ही. आनी ताका एक फावो ती सांगातीन हांव रचतलो आनी एक काणी तुमी जाणात देखून हांव सांगूंक वचना. आमचो देव उलोवचो देव म्हण हांवें सांगलें. आतां एक सवाल उदेता. देवान 6 दिसांनी ही सृश्टी रचली. 7व्या दिसा ताणें विश्व घेतलो. ह्या बायबलांत आटपलेल्या खाणयेक आनी विज्ञानाक कांय संबंद, अंतर, विरोध आसा की म्हणलें? विरोध आसूंक नजो. जें कितें बायबलांत दाखल जालां तें एका प्रत्येक भावार्थाच्या दृश्टीन बरयलेलें आसा. तें विज्ञानाचें पुस्तक न्ही. आमचें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, एस्ट्रॉनॉमी त्या नमुन्याचें पुस्तक न्ही. थंयसर मनशा कुळाक देवासोवें संबंद, संपर्क, रुता करूंक गरजेची लिसांवां शिकयल्यांत. सतां देवान उगडापींक केल्यान. विज्ञान आनी एकच विशय. पूण बायबलाक विरोध न्ही. विज्ञान देवान मनशाक दिल्लें राजांव वापरून ह्या सृश्टीचे गुट सोदून काडूंक प्रयत्न करता. अशें विज्ञान आनी धर्म परस्पर विरोध न्ही, परस्पर पुरक म्हूण आमी लेखयात. ह्या उद्देशी आल्बर्ट आयन्स्टायनान म्हणलें एक उतार. हांगासर आमी समजोवेत. रिलीजन विदाउट सायन्स इज ब्लायंड. सायन्स विदाउट रिलीजन इज लेम. ह्यो दोनी संगती देवान दिल्ल्यो 2 देणी तशें आमी समजलें जाल्यार एकामेका पुरक जावन आमी ती स्विकार करयत. बायबलांत ह्या आमच्या समर्थेंत उगडापी जाली सतां आमच्या सोडवणेक उपकारची तसली आनी विज्ञान मारिफात मनशान पारखेली तसली सतां
ताचें जिवीत ह्या संवसारांत सुगामायेन चलोवंक आदार जावचें तसलें. ह्या अंतरी आमी आनी एक गीत गावचें जाल्यार भोव आदलें, आतां तें आमच्या कंत्राच्या पुस्तकांनी ना, म्हाका भारी रुचता तें, आनी तें आसा फुलांमध्ये ओके. खंयलो शब्द तो एक घडी वाचता. बागींतल्या फुलां मोदे, रानांतल्या जडां मोदे, कोणींतल्या दातू मोदे, ईश्वराक सोदलें देणे. जेसूच्या काळजा सोवें बेटयता काळीस मोजे. जेसूच्या काळजा सोवें बेटयता काळीस मोजे. आयच्या विशयाक संबंदलो आनी एक विशय. आमचो संवसार निजायकी सुंदर, आमचो संवसार निजायकी बरो, आमचो संवसार निजायकी गिरेस्त. कित्याक रचलेलो देव तसलो जावन आसा. एक वस रस्त्याच्या अखेरेक ह्या पयल्या अध्यायांत आमी आयकता देवाक तें बरें दिसलें, आनी मनशाक रचल्या उपरांत देवाक तें भोव बरें दिसलें अशें आमी वाचता. म्हाज्या भावान आनी भयणीनो, संवसार मस्त बदलला. म्हाका तें 17 वर्सां प्राय. म्हज्या भुरगेपणाचे दीस उडास करता आसतना ह्या अंतर हांवें कितें वखदायलेलें बरें म्हाका भोगता. म्हज्या माय गांवांत बद्यारांत हळ्ळी ती, आनी त्या भुरगेपणार राती जर आमी भायर आयल्या आनी वयर आमी देखलें जाल्यार कितलींशीं नखेत्रां दिसतालीं. आज कृतक दिव्या धर्मान आकाशा नखेत्रां उणी जावनात, पूण तीं जळकनात, भोव थोडीं दिसतात, आनी पळोवची एक आशाय आमकां ना. म्हड्यांत्यार हांव सकाळीं गांड मारूंक येता आनी संजेरी गांड मारूंक वता, आनी त्या वेळार म्हाका एक अवकाश मेळटा वयर पळोवंक. ते घंटेची दोरी दन वडटा आसतना म्हजी दीस पयसांनी ताणें गुंवता, आनी नखेत्रां दिसल्यार हांव एकदम खुशी. पुनवेच्या त्या संदर्भार चंद्र वाडोवन येता आसतना आनी उपरांत क्रमेन देंवोन येता आसतना एकदम दादोसकाय भोगता. आमी देवान आमकां दिल्ली ती दिश्ट ह्या संवसाराची सोबाय साकोवंक वापरूंक जाय. ह्या संवसाराची ग्रेसकाय म्हणजे देवातावन लाभलेली ती ग्रेसकाय परकून त्या बाबतीन संतोश पावोवन देवाक अर्घ दिवंक वापरूंक जाय. सूर्यो चंद्र तांच्याच एका कक्षेर म्हणल्या भाशेन घुंवत आसात. सुर्या भोंवती आमची भुमी घुंवता, भुमी ताच्या कक्षेर घुंवता, भुमी भोंवती चंद्र घुंवता. आनी पळया कसली एक वेवस्था देवान केल्ली आसा. अंतरिक्षा बाबतीन तशें जाल्यार आमच्या धरणी वयर वाडच्या चला फुलां झाडां बाबतीन तुमी चिंतन करा, आमी चिंतन करया. कितल्या नमुन्याची रूख, कितल्या नमुन्याची फुलां, कितल्या नमुन्याची फळां. मनजाती बाबतीन पळया, बायबलांत हांवें वाचलें सुमार 120 वयर मनजातीचो उल्लेख आसा की. पूण मनजाती हाचे कितल्याकी चड आसूंक पुरो. पूण बायबलांत तांकां एक जागो दिला जाल्यार देवान त्या मनजाती बाबतीन हुस्को दाखयलेलो आमकां स्पश्ट जाता. मनशाच्या पातकाक लागून देवान संवसार नाश करी जाय म्हण चिंतता आसतना बुट तुकोल धाडलो. नोएक ताच्या पत्नीक, तेका पुतांक आनी तांच्या बायलांक देवान बचाव केलें. पण बचाव करता आसतना देवान रचलेलो तो मनजाती ती सुकणी सावजां नाश जायन अशें देवान एक वेवस्था केली. त्या आर्क पटेंत जोडी जोडी मनजातींक ताणें भितर हाडयलें आनी बुडतुकल जाल्या उपरांत ती सुकणी सावजां भायर येता आसतना तांची संतत मुंदरून गेली. ही जावन आसा देवाची दया. आतां आमी गांवचें गीत आसा. गायता काळीस मोजे येसो मिया सोबाय कृत्यांची तुज्या सवय रस्ता नीता साक्स सोमिया ओढा मैन बंतुच्या. पुरो वेळ धांवता ते देखून आनी एका विशयाक हांव वेता.
पूण म्हज्या विशय संबंद जाल्लो असलो सृश्टी देवाक खाल जाता सृश्टी देवाचे वडविकाय पसारता थोडे दाखले हांवें तुमकां दिवचें उजवाड जावं म्हणटा आसतना उजवाड जालो जाल्यार तो उजवाड देवाक खाल जालो म्हण जालें आनी केन्ना आमी उजवाड देखता थंयसर देवाची जळक आमकां मेळटा गॉड इज लायट देवूच उजवाड म्हणटा सांजो हांव ताच्या पत्रांत देवान उदक रचलें तें उदक जिवीत असो एक गुर्तू पवित्र स्नानाच्या संस्करणे वेळार पवित्र स्नान दिवच्या त्या मागण्या विधींत सल्वंसवाच्या चरित्रेंत उदका बाबतींत कितें देवान केल्लें तें सगळें उडासा काडटात जावयेत तांबडो दर्यो उतरून इस्रायल परजेन बसेला गांवाक वेचन आसलें बुडतगोलाचो उल्लेख हांवें दोळूस सांगलें तोय उल्लेख आसा त्या मारिफात एक नवी रसन आराम जाली म्हणून थंयसर वर्णिला जॉर्दन न्हंयत जेजून स्नान घेतलोसो उल्लेख आसा मरुभुमींत मैजन काडपाक मारून उदक पियेवचें उदक हाडिल्लो तसलो उल्लेख आसा तें उदक जिवीत असो गुर्तू पूण नास असो गुर्तू जावं की साद आसा म्हणलें हांगासर स्पश्ट जाता उजो तरी तशेंच मैजेक जळच्या बोल्यांत देवाचें उगडापण दर्शन लाभलें एक उज्याचो कांबो इस्रायल परजेक इजिप्त घरांतून ह्या त्या अरण्याच्या वाटेन वाट व्हरतालो एक खूब तांचेर सावळी घालतालें पण तसो उजो देवान वापरलो सोदोम आनी गोमोराच्या लोकांक नाश करच्याक कित्याक तांची पातकां त्या नमुन्यार विप्रीत जाल्लीं आनी देवाक तें सोसूंक जालें ना तरी पूण लोताक ताच्या बायलेक आनी ताच्या दोगां दुवांक देवान बचाव करून पळयलें पण लोताची बायल नापास जाली आनी तशेंच आमी हेर संगती उडासा काडयेत थोडे हांव तुमच्या लागीं वांटून घेवंक खुशी भरतां जोशवाच्या ग्रंथांत इस्रायल लोक अमरिता विरोध झूज मारता आसतना अमरितांक पुरत्या रितीन पाडाव करच्या खातीर हें साध्य जायशें जोशवान सुर्याक आनी तशेंच चंद्राक तांच्या जाग्यार रावयलें की म्हळ्यार बायबलांत तें दाखल जालां दानियेलीच्या ग्रंथांत दानियेलीक शिवाच्या दोलीन गेल्ल्या वेळार त्या शिवानी दानियेलीक खंयच उपाद्र करीन अशें देवान तांची तोंडां बांदिल्लीं की जोना प्रवादीची कथा आमी वाचता आसतना थंयसर देवाची आमी ताचें इंटरवेन्शन म्हणटा आमी जायत्या रितीन आमकां वाचूंक मेळटा जोना प्रवादीक देवान निनिवेक धाडूंचें मिसावन दिल्लें निनिवेचो लोक खोटो आशिल्लो आनी तांकां शिक्षा लावची आलोचन देवाची पूण जोनाक धाडटा आसतना निनिवेचो लोक फाटीं परतलो जाल्यार तांकां शिक्षा लावची न्हय म्हणलो निर्धारी देवाच्या मतींत आसलो जायज पूण जोना अशीर स्वभाव असो निनिवेकार आमचे दुस्मान तांणी देवाच्या बेसावाक पात्र जावचें न्हय तांकां शिक्षा मेळा जाय त्या देखून देवान दिल्लें मिसांव ताणें तिरस्कार केलें आनी देवातान तो फोळण दवलो पूण देवान ताची पाट धरली आनी तो दर्यांत तरवार पयन करता आसतना देवान एक वादळ उटयलें मात्र न्ही जोनास ह्या वादळा खारान म्हणलें परकेल्ल्या थांडेल्यांनी ताका दर्यांत उडयलो आनी हाका जोनासाची कबलात आसली आनी थंयसर दर्यांत पडिल्ल्या जोनाक एका मास्यान गिळिशें देवान आदेश दिलो आनी 3 दीस त्या माश्याच्या पोटांत आसलो जोनास देवा लागीं मागता एक अपुरबायेचें किर्तन थंयसर आसा आनी तिसरे दिसा देव पोट्ट्यान आदेश दिता त्या मास्यान जोनाक तडीर ओंगच्याक आनी उपरांत बचाव जाल्लो जोनाक देव दुसरे फावटी आपल्या मिसावाक लायता आनी आतां नाखुशेन म्हणल्या भशेन जोना निनिवेक वेता आनी थंयसर देवाचो संदेश तांकां परगडटा आनी तांची लोकांची रायाची आनी सगळ्यांची प्रतिक्रिया एकदम उंचल्या मट्टाची 100% म्हणल्या भशेन आपलें पाताक वळखून गोणी वस्तू न्हेसून गोबरांत बसून आपले परिवर्तनाची रुजवात ते दितात आनी देव ते पळयता आनी तांचेर धाडूंक चिंतली ती रिक्षा तो पाटी काडटा पूण ह्या बाबतींनी जोनाक नाखुशी देव आनीक शिक्षा लायत कोणना म्हणल्यार बरवशान शहरा भायर वेता आनी निनिवेच्या शहराचेर दिश्ट घालूंक पळयता कठीण तापतालें वत आनी त्या वतांतून आपणाक राखच्या खातीर ताणें एक ल्हानशें पाखें घालें
आनी देवानी ताचे कुशेन म्हणल्या भशेन जॉनाक आनिल्ली सवकासाय मेळच्या खातीर एक एंडलाचें जड उपजाशें केलें. एका दिसा भितर तें वाडलें आनी त्या एंडलाच्या रुखाच्या कोल्यांनी पांट्यांनी जॉनाक बारीस थंडाई दिली. जॉनाक बारी खुशी. दुसरो दीस उदेसतना देवान त्या एंडलाच्या जडाच्या पाळांक कीड लायशें केली आनी सगळें जड सुकोवन गेलें आनी परत्यान जॉना त्या कर्कट्या वताक तापलो. आनी त्या वेळार देवाक तो पुरपुरत आसतना देव ताका म्हणटा पट केल्लें आनी अमेज तें नास केलें. तुका कित्याक खंत? जर तर त्या एंडलाच्या जडा बाबतींत तुका इतली बेजाराय भोगता जाल्यार म्हाका ह्या निरवेदाच्या 120,000 लोकां बाबतींत आनी त्या शिवाय तांच्या जानवरां बाबतींत कितलो हुस्को आसा न्हय. ह्या सवाला सवें जॉनाची कथा संपता. ह्या संदर्भार आमी गांवचें गीत एकाच पुत्रान सोमिया सोमसा तुवें रचलाय एकाच उस्वासान मनशाक जीव दिलोय अगणित तुजी कृत्यां अगणित तुजी उतरां चलत्या मनशा जिवितान मोलादीक वज्रा मोतयांक म्हजो ताळो सारको जावना. आतां निमाणें मगाच्या भवन आनी भयणीनो पोरण्या तस्तामेंतादी देवा बापाचो शब्द म्हणल्यार नामांकिता काल म्हजी शिकवण आटपलेली जायजे पूण हांव नव्या तस्तामेंतांत येता. हांगासर जेजू देवाचो पूत मनशा रुपी आयिल्लो तसलो सृश्टे बाबतीन ताचो संबंद कितें म्हणलें मोटव्यान आमी नियाळ्या आनी हाका आदार जावन जुवांच्या वंजलांत आदिवचनांत दिलां तें उतार ह्या दिला तो विशय हांव वाचूंक खुशी वता. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रचन जाल्ल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना. रचले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवसो मनशा कडसो उजवाड जावंक पावलो. कोलोसेकारां बरयल्ल्या पत्रांत वस्तू विशय आनी एका नमुन्यार विचारलेलो आसा. आतां जेजू द्वारी म्हणजे देवाच्या पुता द्वारी ही सगळी सृश्टी रचीत जाली जाल्यार जेजूच्या संवसारी येणें आनी ताची हांगासर 33 वर्सांची जिणी आनी त्या उपरांत संवसार सांडून बेसो तसो अनुभव सृश्टीक भोव लागशिल्ल्यान संबंद जालो तसो दिसता. पयल्यान पयलें जेजू जल्माल्लो एका घरान न्ही एका रावळेरान न्ही जो जल्मल्लो एका गोठ्यान आनी गोठो म्हणटा आसतना सृश्टीक लागीं तशें आमी लेखयत थंयसर आसलेलीं जानवरां कांय गायो पाडे गाडवां इत्यादी. आनी तो जल्मात आसतना ताका भेट दिवंक आयिल्ले गिरायक ते गुवळी आनी गुवळी त्या राती मैदानार उक्त्या मैदानार आपल्या बकरांची राखण करून आसले आनी ते दवा येतात ह्या जेजू बाळका पळयतात आराधन करतात आनी संतोशान पाटी वेतात. आनी माथेवाच्या वंजलांत जेजू भेटोवंक आयिल्ले आसा ते ज्योतीश खंय उदेंत तावन ते आयल्यात लांब वाट समकोन आयल्यात आनी तांकां वाटवून गेल्लें एक नखेत्र. हे ज्योतीश आपल्या रावळेरा भितर आपल्या घरा भितर गम्मत माननातले तांची दिश्ट भायर आसली वयर आसली आनी कितें आकाशार एक चलन वलन जाता तें परकून आनी एक सोडवंदार जल्माला म्हणलें समजून त्या सोडवंदाराक आराधन करच्याक काणयो दिवच्याक ते लांब वाटकन आयिल्ले. जेजू सुमार 25 वर्सां नजरेतान जियेलो आनी नजरेत एक व्हडलें शहर न्ही मंगळुरा बरी न्ही बेंगलोरा बरी न्ही त्या काळाचें नजरेत एक ल्हान हळ्ळी सड्ड म्हळ्यार 300 ते 400 लोक थंय आसलेलो जावयेत. एक दोंगराळ प्रदेश तो आनी जेजू एक सुतारी म्हूण आमी जाणाव आनी ह्या 300 लोकां मदें निरंतरी सुताऱ्याचें काम मेळचो अवकाश नासलो.
जेजून सक्कड नमुन्याचें काम केलें जायचें आनी तातूंत मस्त वेळ ताणें आपल्या बोवारीचो तो परिसर पळोवच्यांत देखच्यांत सकच्यांत संतोश पावच्यांत कसलो जायचें देखून ताची शिकवण ताचें बोधन ह्यो संगती आटापता पर्वता वयलो प्रसंग म्हणटा आमी देवाळान दिल्लो प्रसंग न्ही देवाळान ती जेजून शिकवण दिल्ली जावयेत पण पर्वता सोडून थंयसर बसून ताच्या समोर असल्या सिसांक आनी लोकांक ताणें दिल्लें तें लांबायेचें बोधन भोवसड अर्था भरीत आनी दिसून तो दर्या वेळेर बोधन दिल्लें आसा दोनीर बसून बोधन दिल्लें आसा जेजूच्या बोधनाचे विशय आमी विश्लेशण केलें जाल्यार तें पुरा नैसर्गीक म्हण आमी समजूंक जाय गोवाची ह्या वंप्याची वपार सोनमण्याची माती जेजू बिगड करता वाटे तेगेली खटपी सुवात कांट्या कुंड्यांनी भरलेली आनी बरी माती जाल्यार 3 वर्गांची आसा 30%, 60%, 100% फळ दितली तसली जेजूच्या बोधनांत सुकणी सवजां येतात गिरबुजा विशयान जेजू सांगता 2 पैशांक 5 गिरबुज्यो मेळटात म्हळ्यार तितल्यो एक उण्या मोलाच्यो तो तरी पण आपल्या बापाचे कुशे विणे या कबलते विणे एकच गिरबुजी धनी पडना म्हणटा आपल्या सिसांक मिसावाक धरता आसतना जेजून 4 प्राणीचो उल्लेख केला बोलप्या मदें शेळयांक धरलेले बरी हांव तुमकां धाडटां सर्पा बरी चातूर जाया परव्या बरी बोळे जाया आनी असले एर उल्लेख आमी सोदून काडयेत तितलो वेळ म्हाका हांगासर ना हांवें आतां संपोवंक जाय निमाणें मगाच्या भवन आनी भयणीनो ह्या शिकवणेतावन आमी थोडीं लिसांवां घेवची जाल्यार आनी पळची जाल्यार ही 2-3 हांव तुमकां सांगतां पयल्यान पयलें आमचे दोळे उक्ते दवरया आमचे कान उक्ते दवरया देवान आमकां दिल्या ते इंद्रिया 5 पंचेंद्रिया म्हणटा 5 सेन्सस म्हणटा ताचे सगळें कॉमन सेन्स हे आमी वापरूंक जाय आनी जें कितें देवान केलां तें आमी देखूंक जाय तें आमी बगूंक जाय साकोंक जाय आनी तशें साकता आसतना देवाची ती वडविकाय देवाची ती ग्रेसकाय देवाची ती सबाय आमकां स्पश्ट जाता देवा करगान दिव्या असलो संवसार ताणें रचला देखून देवा करगान दिव्या आमकां ताणें ताच्या सारक्यान आनी सुरप्यान रचला देखून देवान रचलेलें सगळें इतलें सोबीत इतलें मोलाक दी तर आमी त्याच देवाच्या दृश्टीन हें सगळें आमी वापरूंक जाय लावदातो सी गेले त्या पापा सायबान पापा फ्रांसिसान दिल्लें तसलें तें परिपत्र आमचें तें एक व्हड जागृती उपजोवंक शकलें त्या लावदातोशी परिपत्रांत त्या पाप सायबान दिल्लें तसली सुचना हांगा सगळें उगड आसा काडूंक आमकां साध्य पाप साहेब म्हणटा ओ परिसर ही सृश्टी देवान रचलेली मनशान तसो विभाड करच्याक न्हय दुरुपयोग करच्याक न्हय ओ परिसर सगळ्या मनशा कुळाक सर रुखा झाडांक सुकण्या सवजांक एक घर आनी त्या घरची जतन घेवची आमचो कायदो जावन आसा हाका संबंद जावन मगाच्या भवन आनी भयणीनो आनी थोडे प्रॅक्टिकल संगती हांवें तुमचे थंय वांटून घेवचें जाल्यार सुमयान जुवांच्या वांजेलांत लोकांक उंड्या मसलेचें जेवण वांटल्या उपरांत सांगलें एक उतार म्हाका बारीस लागता कांयच विभाड करिनाकात आमी क्रिस्तांवांनी आमच्या कार्यांनी आमच्या बऱ्या फल्या संदर्भार विभाड कसो पयसो खंडीत जावन देव मानवं सोना हांव थोड्यांक लक्ती जावन सांगता सगळ्यांक न्ही पूण तरी पूण ह्या बाबतींत आमचें चिंतन जायचें आमचे बरी फालीं वाट चुकोवन गेल्यान म्हणटात जें कितें संप्रदायीक रितीन आमी करूं नासल्यां ताका दुसरोच अर्थ दुसरोच रंग आमी दिला ह्या बाबतीन आमी सत्राय करूंक जाय आमी क्रिस्तांवांनी क्रिस्ताच्या स्पिरितान जियोंक जाय क्रिस्त आपणाक कालिकन ह्या संवसारी आयलो दुबळिजीनी तो जियेलो माते तेगून ताका सुवात नातली म्हणालो आनी तसल्या जेजूचे पाटलावदारी आमी जावन आसा आनी दुसरें आमच्या ह्या परिसराची जतन घेता आसतना
नितळ्याक आमी गुमान दिवया हो एक विशय म्हाका चड लक्षलो तशें बगता परगांवांत आसलेल्या संदर्भार थंयसर आसची ती नितळाय पळयतना आनी हांगासर भारताक पाटी आयिल्या उपरांत हांगाची ती तें मेळ्ळें पळयतना बोसट बेजार जाता आमी क्रिस्तांवांनी ह्या बाबतीन हेरांक एक मेल फंक्त जाय म्हूण म्हाका बगता म्हज्या भावान आनी भयणीनो हांगासर म्हजी शिकवण हांव आखेर करच्या संदर्भार आनी एक गीत आमी गावया बसले कडेस अर्गां गीत हें आनी त्या अर्गां गितांत आसा तें पयलें चरणां देवान म्हाका कित्या विसला कित्या रसला कित्या पोसला कित्या विसला म्हणलें आमकां आयकूंक नियाळूंक मेळटा अर्गां तुका सोमिया अर्गां तुका दनिया अर्गां तुका आतां आनी ससना तुवें म्हाका रुसलोय तुजो मोखच्या तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी करच्या तुवें म्हाका विसलोय ससान सुका पावच्या तरी हांव फावो न्हय सोम्या हांव फावो न्हय अर्गां तुका सोमिया अर्गां तुका दनिया अर्गां तुका आतां आनी ससना म्हजें शिकवण समच्या संदर्भात तुमकां एक ल्हानशें मानेकल आसा दानियेलाचो ग्रंथ म्हूण आसा ह्या दानियेलाच्या ग्रंथांत 3ऱ्या अध्यायांत एक अपुर्बायेचें गीत आसा हें गीत तेगा तरणाट्यांनी उज्याच्या आकट्यांत थावन उसाचें तसलें सॉंग ऑफ क्रिएशन म्हणलें नांव ताका दिलां आनी थंयसर दानियेलाचे संगाती दानियल आनी संगाती सगळ्या श्रेश्ठेक आपोवणें दितात आनी त्या आपोवण्यान देवाक हसया म्हूण सांगतात हांव थोडे उल्लेख करता तुमी घरा वचून वाचा नियाळा हांगासराकेर करता सदैव तूं सर्वेस्वर आमच्या पुर्वजांच्या बापा स्तुती आनी महिमा तुका फावो ससनाच्या ससनाक सर्वेस्पराच्या दुतानो सर्वेस्परा वाखाणा सर्वेस्पराच्या दळबारानो सर्वेस्परा वाखाणा सूर्य आनी चंद्रिमा सर्वेस्पराक वाखाणा मोळब्याच्या नखेत्रानो सर्वेस्परा वाखाणा तुमी सगळ्या वाऱ्यानो सर्वेस्परा वाखाणा दोवा आनी हिमा सर्वेस्परा वाखाणा बर्फा आनी थंडये सर्वेस्परा वाखाणा रातीनो आनी दिसानो सर्वेस्परा वाखाणा उजवाळ्यांनी काळोखा सर्वेस्परा वाखाणा पर्वतानो आनी दोंगरानो सर्वेस्परा वाखाणा दर्यानो आनी न्हंयानो सर्वेस्परा वाखाणा मासल्यानो आनी उदकांत उपेतल्या प्राणयानो सर्वेस्परा वाखाणा रानवट मनजतीनो आनी गोरवानो सर्वेस्परा वाखाणा तुमी मनशानो सर्वेस्परा वाखाणा ताची स्तुती करा आनी ताका महिमा दिया ससनाच्या ससनाक देव बरें करूं मोगाचनो देवाचें उतर ताणें रचलेल्या रचनेंत ताजी हाजरी कसली म्हणलें ह्या पोरण्या सोल्ल्या मुखांत्र बहुसोबीत आनी सोंप्या उतरान ह्या देवाच्या उतरांचो नियाळ आमचे सोवे वांटून घेतला भोवमानादीक बाब स्टॅनिंग गोवियस विगार मोड्यान त्यार तुमच्या सुमेस्ताच्या तर्फेन तांचो उपकार आमी बावुरता थँक्यू डियर फादर मोगाचनो देव ताच्या रचनेंत ताच्या उतरां मुखांत्र करोस हजार आसा आनी आमी देखची ही रचना देवाचें हजरपण ताजें उगडापण आमकां करता तर मोगाचनो ह्या देवाच्या सोबीत रचने खातीर ह्या देवाच्या उतरां मुखांत्र ताच्या हजरे खातीर ह्या देवाची स्तुती आतां आमी करया परमोन्नत आमचो देव आमचो सोडवंदार ताच्या आश्रयांत आमी रावतना सर्व रितीचें रक्षण तो आमकां दिता ताका आमी वळखुया ताका आमी आराधन करी आमी सगळीं उबी रावया
परमोन देवा तुझ्या आश्रयात हांव सदा जियेता सर्पद्वेदार देवा तुझ्या सावळी हांव दैवस्ती करता सगळे सांगता मिळूया परमोन देवा तुझ्या आश्रयात हांव सदा जियेता सर्पद्वेदार देवा तुझ्या सावळी हांव दैवस्ती करता हांव भियेव सोना बगले नासतना सोना तूं संगी आसतना हांव भियेव सोना तूं बगले नासतना यहोवा राफा तूं गुण कसो दे येसोम्या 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 परमोन देवा तुझ्या आश्रयात हांव सदा जियेता सर्पद्वेदार देवा तुझ्या सावळी हांव दैवस्ती करता तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो आसरो तूं मुझे कोटे तुझेर दवरता मुझे बरवसो तूं म्हजो आसरो तूं मुझे कोटे तुझेर दवरता म्हजो बरवसो येसोम्या येसोम्या रातीच्या वेळा आकांत बघताना दुस्माना उजाबाले येताना अंकर बोती मुझे रास करताना मारे कार्पीरा माका दोस्ताना रातीच्या वेळा रातीच्या संगी असताना गव्या तू बगलेक असताना हांव गबर सोना हांव भियेव सोना तू बगले नासतना यहोवा राफा तू गुण कसो दे हांव भियेव सोना Yesomia, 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 आम्ही पळयता आमच्या भोंवतणी जायतीं जाणां मरण पावतात आमकां मरणाचें भें आसा कितें जाता कोण ना म्हणून
आमची भावंडां घरा गेल्लीं फाटीं येतात गी, घरा येतात गी, भायर गेल्लीं घरा प्रवेश करतात गी, ना म्हणली कंद. जायतीं जाणां आस्प्रत आसात आनी आमकां धैर्य ना जायते बोटी तो बचाव जाता गी ना एने मरण तेने मरण एने ॲक्सिडेंट्स एने जीवघात हे सगळे पळयतना थोडे बोटी आमकां भे आनी भिरांत आसता. देवाचे उतर म्हणटा ह्या किर्तनांत, तूं म्हजेर विश्वास दवरशी जाल्यार, तूं म्हजेर फातयेनी दवरशी जाल्यार हांव तुका निवारतलो सरीच्या मरणांतलो शिकारेच्या पासांत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हजारांनी मरणां संभवताना 10,000 मोजे कुशी मोरून पडताना काळकी मोडां कोणती बेस्तायताना मरणाच्या पासान कळवळताना हजारांनी की मोडा भोवती बेस्तायताना मनाच्या पासान कळवळताना हांव भियोंचो ना तूं बगले आसतना हांव घाबरचो ना तूं संगी आसतना हांव भियोंचो ना तूं बगले आसतना यहोवा निसी तूं बरवचो म्हजो हांव भियोंचो ना तूं बगले आसतना वय सुम्या हांव घाबरचो ना तूं संगी आसतना हांव भियोंचो ना तूं बगले आसतना यहोवा निसी Esomia, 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 Esomia. Jo tuzo mokta, taka tu sambarta, jo tuka walkata, taka tu rakta, jo tuka volo marta, taka tu Bidai akan tanggung take Soe sedang asa Elmo Jesusani Zait makala baita Tuja kur pezeri Maka tu marta Esomia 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 हांव भियोंचो ना तूं बगले आसतना हांव घाबरचो ना तूं संगी आसतना हांव भियोंचो ना तूं बगले आसतना यहोवा शालोम शांती सोकर Esomia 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 मग चलो हे गिडीवर बसूया. आता स्वयंसेवक तुमचे मध्ये येतले आणि कुशेची काणीक एकठांय करतले. तशेंच ह्या वेदीच्या फाटल्या कुशीन थंयसर डोनेशन दिवंक आनी तशेंच जर तर तुमकां QR कोडा मुखांतर कुशेची वंतींक दिवंक आसा जाल्यार थंयसर अवकाश आसा.
आणि तशेंच पवित्र पुस्तक हेर मागण्याची भक्तीक पुस्तकां भक्तीक वस्तू फाटल्यान मंगळ ज्योती संस्थेचे स्टॉली आसा. तुमकां गरजेची पुस्तकां विशेष करून पवित्र पुस्तक घेवंक अवकाश आसा. आणि तशेंच मोगाचो न्हू आतां देवाचे आशिर्वाद घालोलो उंडो आमकां बसुल्ल्या कडेच वांटतले ते आमी भक्तीन स्विकार करचे. ताचे बरोबर देवाची स्तुती आमी गायना मुखांतर हांगासर करनासाव. आयचो दीस भुरग्यां खातीर मागचो दीस देखून आमच्या कुटुंबांतल्या हर एका भुरग्यांचो आमी उगडास काडया. नांवान तांकां आमी देवा बापाक समर्पण करया. आनी विशेष करून जीं भुरगीं देवाचो मोग आवय बापायच्या मोगांतावन वंचीत जाल्यान विविध समस्यांनी रेवोडन कंगाल जाल्यांत ह्या सर्व भुरग्यांक देवाचो मोग लाभोवन दी. ह्या सर्व भुरग्यांक एकामेकाचो मोग लाभोवन दी. देव तांकां सुडकां दिवून दी. ह्या संवसारांत संतोषाचे मोगाचे आणि घनाचे जिवीत तांचे जावं दी. ह्या खातीर ह्या स्तुती गीता वेळार आमी मागया. कीर्तन 92 अंत अशें म्हणटा. सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो. भोव वर्त्या देवा तुज्या नांवाचें भजन करूंक फावो. सकाळीं तुजो मोग परगटूंक फावो. रातभर तुजें विश्वासीपण गाजोवंक फावो. सिताराच्या आणि विण्याच्या संगीतान किन्नरेच्या मधुर नादान तुझ्या कार्यावरवीं सर्वेस्परा तुवें म्हाका संतोष भरीत केलाय. तुज्या हातांच्या कृत्या मुखार हांव आनंदान उल्हासता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ह्या सुमयाक आमच्या काळजांतान आमी अर्गां दिवया महिमा दिवया. तो आमचो वर्तो देव जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. ताका आमी स्तुती करुया. देव अब्रामाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो तो देव म्हजो आनी तुजो. देव अब्रामाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो. तो देव म्हजो आनी तुजो. देव अब्रामाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो. तो देव म्हजो आनी तुजो. तो देव म्हजो आनी तुजो. सोडून दिल्ली इस्रायेला आमकां दिता पाकी मनशां. सोडून दिल्ली इस्रायेला आमकां
काय दिता पातकी मनशा स्तुती करूया सर्वेस पोरा वाकनुया धन्यान देवा स्तुती करूया सर्वेस पोरा वाकनुया धन्यान देवा देवा ब्रह्मासो देवी जाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो देवा ब्रह्मासो देवी सकासो देव जाकोबासो सगळा संसारासो तो देव मुसो आणि तुझो तो देव मुसो आणि तुझो रसलो देव आमकां पोसता ओसो देव आमकां राखता असलो देव आमकां पोसा पोसतो देव आमकां राखता स्तुती करूया सर्वेस पोरा वाकनुया धन्यान देवा स्तुती करूया सर्वेस पोरा वाकनुया धन्यान देवा देवा ब्रह्मासो देवी जाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो देवा ब्रह्मासो देवी जाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो तो देव मुसो आणि तुझो तो देव मुसो आणि तुझो हालेलुया आणि तुझो हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया Thank you. मगचनो या बायबल समावेशाचो मूळ ध्येय जावन आसा क्रिस्ताचें उतर आमचे मदें वस्ती करता आनी आयच्या दिसाच्या पयल्या उलोवपांत आमी आयकले पोरण्या सोल्ल्यांत देवाचें उतर ताच्या रस्ते मुखांतर देवाची हाजरी आमकां कळीत करता आनी आतां आयच्या दिसाचो दुसरो उलोवप देव सोबद आशिल्लो मनीस जालो आनी तो आमचे मदें जियेलो आमचे मदें देवाच्या सोबदाची हाजरी देवाच्या मोगाचें योजन घेवन देवूच मनशां मदें आयिलो आतां नव्या सोल्ल्यान देव सोबद जाल्लें आनी आमचे मदें ताच्या पुता जेजू मुखांतर ताजें हजारपण ह्या विशीं दुसरो उलोवप घेवन आमचे सोवे आसात मनात एक बाप अनिल किरण फेर्नांडीस एसवीडी डिवायन रिट्रीट सेंटर मुल्की हांगा तुमच्या सोमेस्तां तर्फेन हांव मोगाचो येवकार मागता. थँक्यू फादर. सर्व आम्ही एक घडी उबी रावया. आमचे दोळे आमी दंपया. देवाचें उतर जो हांव शवांजलांतले हांव 3 वळी काडटा. पयल्या स्वरांतान पयली वळ, 14वी वळ आनी 18वी वळ. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो.
आणि कृपेन आणि सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहजली. कोणेय देवाक केदींच पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. मोगळा बापा, आयच्या ह्या बायबल महासंमेलनाच्या पयल्या दिसा आमी तुज्या शब्दा विशयंत नियाळत आसतना पयल्या शिकवणेंत आमी नियाळ्ळें. तो तुजो अनंत शब्द, त्या शब्दा मुखार सगळें तुवें केलें. आमकां रचलें आनी शेकी शेवटीच्या वेळी त्या तुज्या अनंत शब्दाक तुवें आमचे मदें धाडलोय. तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक. आनी अशें तुजी हाजरी आमचे थंय मनशां थंय तुवें केली. ह्या खातीर तुका दिनवासनास आमी नियाळसो विशय सुम्या. आमच्या मतीक आमी उरोवंक, समजोवंक आनी तुजे थंय आमी एक बरो संबंद रचूंक आनी तुजे तावन जें कितें तूं आमकां दिताय सगळें घेवंक आमी बरीं जावंक सुम्या आमकां कृपा दी. तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बर संगता आमी म्हणया नमान बरी कृपेन भरले सम तुजे संगता श्रेमितो तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुजे गुस्सेन जेसू बगेवन मरिये देवाश्मय अमोप्या काती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाची कडी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. तळयो पेटून देवाकर गांदिव्या पावाना घट्ट इतलीं जाणां आमी आसा, मस्सू जाणां आसा. आमकां देवान हांगासर हाडला. संतोष पावया, बसया आमच्या जाग्यांनी. थोडो वेळ आतां ह्या दुसऱ्या शिकवणेन म्हजो विशय वर्ड्स ड्वेलिंग एमंग अस हांगासर बरयला स्टेजीर. आमचे मदें देवाच्या शब्दाची हाजरी. आनी हांवें आतां हें उतर काडलें जुवांच्या पयल्या वस्वरांतलें. आमी म्हणटा हाका प्रोलोग वा प्रस्तावनांतले. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो, तो देवा सवय आसलो, तो शब्द देव जावन आसलो, तोच शब्द मनीस जालो, आमचे मदें जियेलो. आमोरी म्हणटना आमी काल म्हणटा तिसरें. आनी शब्द काल म्हणटा मनीस जालो आनी आमचे मदें म्हणया एक पटी दोनी हात वयर करा. आनी आमोरी म्हणटना आमी तकली बघा, आमकां तकली बघाया आनी म्हणया 2-3 पटी म्हणया. आनी शब्द मनीस जालो आमचे मदें जियेलो. शब्द मनीस जालो आमचे मदें जियेलो. शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. थाळयो पेटून देवाकर गांदिया. सो आमचे मदें देवाच्या शब्दाची हाजरी. आतां पयरना तेस्तामेंतान पाद्राप आमचे कडेन उलयलो सुमार 45 मिनिट्स. आनी म्हळें देवाचो शब्द अनंत शब्द रचनेच्या पयलेंच आसलो. रचच्या पयलेंच ताचे सवय, ताचे मुखान सगळें ताणें रचलें. तो प्रवाद्या मुखांत उलयलो. हेब्रेवांच्या पत्रांत आमी वाचता पयलो वस्वर पयली वळ. आदी मगा परत्यान परत्यान प्रवाद्या मुखान आनी विविध तरांनी सबार तरांनी आमच्या पुर्वज लागीं उलयल्लो. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मरिफात आमचे लागीं उलयला. हो शब्द शब्दार पारस आसलो, रचनेंत आसलो, पूण नव्या सल्ल्याक येतना हो शब्द कितें जालो? मनीस जालो. तुझे बरी म्हजे बरें. Your अनंत eternal word of the Father became flesh. हो शब्द मनीस जालो. हें सत मोगाळ भावा आनी भयणी 2021 हांव हांगास कोडयाळ एक रितीरे गेलो. आनी रितीर दिवची एकली भयण पाद्राप न्ही, सिस्टरी न्ही, तुमचे बरीच एक सादी स्त्री. चड शिकाप तिका ना, पूण हांव गेलां थंय आयकोंक तिका. एकलोच पाद्राप, दोगां सिस्टरां आनी थंय आसली थोडी तो कोरोनाचो वेळ.
सुमार एक 30 सणां सड्ड म्हळ्यार 33. आनी हे 3 दीस ती सकाळीं जावन दनपारां शिकोवन दिताली. आनी ह्या स्त्रियेची विशेशता कितें म्हळ्यार म्हजीच प्राय चडावत म्हाका ल्हान व्हड गोत्तू ना. त्या वेळार कांय 44, आतां 48. पूण 21 वर्सां प्रायर देवान तिका विंचलें. चड शिकप नातल्ली, पूण तिची विशेशता तिच्या हातांनी पांयांनी जेजूचे गाय आसात. करजमान तिका कांय करूंक जायना. तिणें कश्टोवचें. पूण करज सोडून 40 दिसां उपरांत मागीर ती संवसार भर येता. हांव जाणा म्हटल्यार सुमार वर्सां जावन 21 वर्सां प्रायर तिका विंचलें. आतां 48 जाल्यार सुमार 20 चड जालीं वर्सां. थंयसर तिणें 3 दीस शिकोवन दिता आसतना एक विशय तिणें सांगलो आनी हो विशय म्हज्या मतीन काळजान गेलो. एक ती म्हणाली थंयसर सतां परगड करताली. सतां मस्सू सतां. आनी ह्या सतां पैकी एक सत आस क्रिस्ताचें उतर आमचे मदें वसे करता. देवाचो शब्द तो शब्दा रुपार रचनेंत वा विवितरांनी आसलो आमचे मदें आयलो. मनीस जावन तें सत. आनी ती म्हणाली 3 संगती आमचे देवाक आमी वळखता. एक देव आनी कितले जण तुमकां गोत्ता बरें हें कितले ते एक जण देव बाप पूत आनी ती म्हणाली देव हे आमी घट्ट पातयेचे कितें हें सत. देव बाप आमकां रचल्लो पत्रापान म्हळें रचल्लो पसल्लो सांबाळटा. देव बाप आमचो मोग करता आनी ह्या मोगान ताणें सगळें केलें. आनी एक विशय हांव हातूंत इल्लो कुडसूंक आशेता तो संवाद करता. कम्युनिकेट्स. देव संवाद करता मनशा कडेन. पोरण्या सोल्ल्यान तो खरनच आयलो आनी अक्रेक ताणें संवाद केलो ताच्या पुता मुखान जेजू मुखान. जेजू ते आमी म्हणटा अंतीम उगडापण देवाच्या मोगाचें देवाच्या शब्दाचें. आनी जेजू थंय तो शब्द शिखराक पावता. जेजू थंय तो शब्द संपूर्ण जाता. अनंत शब्द. आनी ती म्हणटा पयलो विशय देव बाप आमचो मोग करता. आनी दुसरें जेजू दुसरो जण मनीस जावन आयिल्लो ताचे थंय तो शब्द संपूर्ण तेक पावलो शिखराक पावलो खुर्सार मौन जालो तो शब्द म्हणटा एक दस्तावेज सायलन्स्ड. शिखराक पावलो आनी ती म्हणटा दुसरो जेजू थंय देवान आमकां सोडयलें. तो जेजून आमकां सोडयलां. तुका आनी म्हाका सोडयलां. रिडीम्ड अस. सो फादर लव्ड अस loves and Jesus saved us and the Holy Spirit पवित्र आत्मो कालें करता आमचे थंय आसा. तुमी पाती येतात गी हय गी सकडा हात वयर करा. बिलीव. आनी ह्या खातीर तुमी हात वयर केल्यार पावना. हात वयर करून सांगिचे आतां म्हजे उपरांत सांगा देव म्हजो मोग करता. बाप म्हजो मोग करता. जेजून म्हाका सोडयला. पवित्र आत्मो म्हजे थंय आसा. म्हजे थंय वस्ती करता. अर्गां बापा अर्गां जेजू अर्गां पवित्र आत्म्या. थोडी भेटून देवाक अर्गां दिया. हें सत. आतां आनी एक सत आनी सतां आमी वळखचे बायबलान पवित्र पुस्तकांत आसात. देखून आनी एक सत आस आमी हांगासर नियाळचें. तो आमचे मदें देवाच्या शब्दाची हाजरी ना केवल तो उलयलो रचले पोरण्या तेस्तामेंतां विविध तरांनी पूण नव्या तेस्तामेंताक आसतना काणी बदलली. तुमकां एक सवाल कितल्या जाणांनी देवाक पळयला हात वयर करा. म्हाका आतां कोणाचे हात ना हांव पळयना. पोरण्या तेस्तामेंताक गेल्यार कोणीय देवाक पळयल्लो आसा गी. पोरण्या तेस्तामेंतान पळयला गी. कोणें पळयला रूप कोणें Adam नी पळोवना मॅडम नी पळोवना. सो कोणें पोरण्या तेस्तामेंतां पळोवंक जायना. हो शब्द देवाचो अनंत नेंगी तो रचनेंत आसा. विविध तरांनी नी उलयलो प्रावद्या मुखान पूण ताका पळोवंक जालें ना कित्याक तो मनीस जालो ना. पूण नव्या तेस्तामेंताक येतना काणी बदलली.
आनी ह्या शब्दाक पळोवंक जालें, आपडूंक जालें, आयकोंक जालें. एक थाळो जालो तो, एक बाळ जालो. अस्खत पाद्रपान म्हळें गोरवांच्या गोट्यात, परिसरान, प्रत्यरेन. आनी हो देवाचो शब्द, तोच शब्द मोगाळ भवानी म्हण हाका आमी म्हणटा इंग्लिशान लोगोस ऑफ द फादर बिकेम फ्लेश. हो कांय दुसरो शब्द न्ही. देखून तुमी घरा वचून जाल्यार वाचा, हांगासर बरें बरयलां जिविताचो शब्द. जुवांव म्हणटा, जुवांवच्या पयल्या पत्रांत आमी काडल्यार तें देवाचें उतर, जुवांवचें पयलें पत्र वचवर 1 पयली वळ तावन 4थी वळां वाचता. तुमी बरेंकर नायका, तुमी बरेंकर आयकतात. आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयी उलयता. तो आरंभात थावन आसलो, तो आमी आयकला, आमच्या दोळ्यांनी देखला, वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी हापडला. जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तें आमी देखलें. पयलें बापा सवय आसलो, पळया आसलें, आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें तेंच सासणाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां परगडता. पयलें आसलें, मागीर तोच शब्द मनीस जालो जेजू थंय. देखून आतां जेजू थंय मनीस जालो. हांवें म्हळें ही सता आनी हें सत. हांव एक उतर तुमकां सांगता. मनीस सत आसतना कितें जालें, वो जेजू मनुष्या सैमार आयलो. मोगाळ भवानी म्हणी इटर्नल वर्ड ऑफ द फादर, देवच आमचे बरी, तुझे बरी, मुझे बरी. एकादा सवय जावन म्हळां एकल्या बरी. हांव पुण्यात आसलो सुमार 20 वर्सां आदीं. एका इगर्जेक हांव येतालो. थंय एकलो बिस्प रितीर दिवचो. आतां सरला तो बिशप वलेरियन डिसोजा. तो एक शर्माव दितना हांव शर्माव कितें जालें बरें करून आयकुचें. कोणीय दिवन दीत, बरें दितात. आमच्या गोवळ्याक, आमच्या बिस्पाक आयकल्यार आमचो आतांचो फर्स्ट क्लास सर्मन्स फादर अनिलान दिजे रितीरेन दिवचे दिजे म्हणून ना, कोणीय दिवन दी, पूण हरी एकले तयार करून बरें करून देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल दितात तर खंडीत. आनी आमी स्पंदन केल्यार, आयकल्यार त्याच खंडीसान काले मनीस शिकयत. आनी ते दळा 30-20 वर्सां आदीं हो बेस्प थंयसर एका फेस्ताक शर्माव दितना एक उतर तो म्हणालो, ह्या संवसारांत एकलो मनीस आसलो जाल्यार कोणीय एकलो, मसू जाणां आसात. संवसार म्हणटना मस्सू न्ही, मस्सू राष्ट्र आनी सबार जाणां आसात. पूण तो म्हणालो ह्या संवसारांत एकलो आसलो जाल्यार तूं वा हांव तुजे खातीर देव ताच्या पुताक धाडतो. Even if there were to be a single person in the world. देखून जुवांवच्या वांजेलान बरयलां 3रा वचवर 16वी वळ. तुमकां गोत्ता देवान संवसाराचो घट्ट घट्ट आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत्मांच्या कोणाचोच बगाड ताका सासान जिवीत आसचें. देखून ह्या देवाक आमी वळखुचें. सासान जिवीत जुवांवच्या वांजेलान वचवर 17:3 वळ म्हणटा, दिस इज इटर्नल लायफ. हें सासनीक जिवीत. तुका एका खऱ्या देवाक, जो आमी पोरण्या देसामेंत आयकलें, तो देवाचो शब्द न्ही. तो देवाक आमकां रचल्लो पचल्लो ताका वळखुचें आनी तुवें फाटयलेल्या तुज्या एकल्याच पुताक वळखुचें ससान जिवीत. आनी एक सत आमी आज आतां नियाळ आसा त्या शब्दाची हाजरी आमचे थंय. आतां हांव मुखार व्हरतां आनी सांगता हाजरी कशी जाली. तुजे बरी, मुजे बरी, मनुष्या सैमार जाली. एकलो सांत आसा पवित्र सभेचो बापय, ताका आमी म्हणटा फादर ऑफ द चर्च. ताचें नांव तुमकां सांगता, मतींत व्हरा घट्ट. आनी ताचें नांव सेंट आयरेनियस. आयरेनियसाचें एक उतर मस्सू जाणांक गोत्ता, थोड्या पाद्रपान सिस्टरांक हांगासर गोत्ता. द ग्लोरी ऑफ गॉड इज मॅन फुल्ली अलायव. पूण आनी एक उतर आसा भार्या पुरबायचें. तो म्हणटा अशें, Son of God became Son of Man so that sons of men can become sons of God. Praise the Lord. Hallelujah. अरे आतां कोंकणीन म्हणचें जाल्यार देवाचो पूत मनुष्या पूत जालो. आमी मनशांनी, मनशांच्या पुतांनी आमी म्हणये दुवांनी देवाचे पूत जावच्या. आज तुका आनी म्हाका देवान अशें केलां. मनुष्या सैमार. देखून आमी मिसार
एक इल्लें कालें वायनाक कालें उदक घालतना आमी म्हणटा कालें मागणें करतात गोताय कालें म्हणटा ह्या उदकाच्या वायनाच्या मिसळणे वरवीं कशें देव आमच्या मनुष्य सैमान भागीदार जालो आमी ताच्या देव सैमान खोले मागणें मिसार आनी मिसार मगाळ भवानी मनी थँक्स आज हें सत जेजू थंय आमकां उगडापें जालां आनी देवाची हाजरी आमचे थंय आमचे मदें वा आमचे थंय मनशां सैमार जाली आनी फिलिपिकारांचें पत्र तुमी वाचलां फिलिपिकारांच्या पत्रांत हांव वाचतां एक घडी तें क्रिस्टोलॉजिकल हिम न्ही क्रिस्ताची ल्हानविकाय व्हडविकाय क्रिस्ता जेजूचें मन तुमचें जावं सैमान तो देव तरी त्या समासंपनाक तो लब्धोन रावंक ना बगार कालें जालें मनुष्या सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो आतां कोण सांगता म्हाका पूर्णपणी खाली केलो म्हळ्यार कालें अर्थ एमटी न्ही पूर्णपणी खाली केलो आमी चिंता पूर्णपणी खाली केलो म्हळ्यार कालेंगी दुसरें नो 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 हांव म्हाका हो शब्द वा हो विशय समजल्लो हांवें एक कोर्स केलो एक 2 वर्सां आदी एनकावंटर मिनिस्ट्रीज म्हणून US जावन आनी हो कोर्स करतना हो कोर्स कातोलिकांचो एक पाद्राप चलोवन व्हरतालो तशें सगळें हेरां आसलीं आनी थंय ताणें बरें सांगलें आनी आमकां ही थियोलॉजी देवशास्त्री आमकां सांगता देव मनीस जातना तो इटर्नल वर्ड ऑफ द फादर बापाचो शब्द मनीस जातना पूर्णपणी खाली केलो म्हळ्यार ताची थंय 2 सैमां आसलीं पूण ताणें एक सैम ताणें देगेक दवरलें खाली केलें म्हळ्यार देवाचें सैम ताणें कुशेन देवाक समर्पिलें आनी आमचे बरी मनीस जावन तो जेजू देवाचो अनंत शब्द जियेतना खंय आमचे बरी मनुष्या सैमार जियेलो मनुष्या सैमान ताणें मिसांव केलें मनुष्या सैमार ताणें असर्यां केलीं मनुष्या सैमार देवाचें राज ताणें उतर परगड मनुष्या सैमार उपरांत गेसेमनी मळ्यान मागतना मनुष्या सैमार ताका कस जाले जाल्यार ही म्हजी खुशी न्हय तुजी म्हणून आनी उपरांत कुर्साक वेतना सयत देव सैमांत वचोना आनी हाका देवान ताका बलात्कार करूं ना नॉट बाय कंपल्शन कुशेन कित्याक जेजून देवाची खुशी केली देवाचें योजन देवाच्या मोगाचें योजन जावन तो देवाचो शब्द आमचे मदें हजार जावच्याक आयिल्लो आनी कशी ताणें देवाची खुशी येता हांवें म्हळें मनुश्य सैमार सकड केलें मिसांवी ताणें तशेंच केलें मिसांव असो ध्येय वाक्य खंयचें जेजूचें तुमकां गोत्ता न्ही लुकाचो एवांजेल अवस्वर 4:18 आनी 19 देवाचो प्रेरक आत्मो मुजेर आसा दुर्बळ्यांक बरी खबर परगड करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला मागीर बंद आसल्यांक सुरका कुरड्यांक दिश्ट दणसतेल्यांक सवकसाय सर्वेस्पराचें दया माया वाचारचें वरस म्हण पासारूं म्हाका धाडला हें सगळें ताणें मुळें मात्र न्ही केलें सगळें मनुष्या सैमार हांवें म्हळें देव सैमान न्ही पूण हांवें एक वाक्य कुडसी जें हांगासर तें जावन आसा Acts chapter 10:38 Acts धर्मदूतांचें कृत्यां पुस्तक अवस्वर 10 थंयसर पेद्रो कार्नेलच्या घरा आपले न्ही भाशान दिता आसतना शर्मावान तो सांगता कालें म्हणटा 10:38 Acts 10:38 कशें केलें ताणें मनशा सैमार जावंक पुरो पूण एक विशेष कालेंगी ताचें कितें आसलें तर देवान कशें नजरेच्या जेजू पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो बेश्टें करूं ना पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आनी पदवेन ऑथॉरिटी पदवेन तो शिकयतालो आनी उपरांत कालें बरयलां ह्या विशयान तुमी आयकलां तो सगळ्यांनी बरें करीत गेलो जेजून पाड केलांगी कोणायकी पाड केलांगी जेजून ताचे विशयान पाड चिंतलें गी तुमी चिंतात गी ना रे हाऊ डिफरंट आर वी आज जेजू तो आमचे मदें ताची हाजरी आनी मनशा सैमारच सक्कळ केलें पूण पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागीर मुखार बरयलां बरें करीत गेलो देवसराच्या पदवेकाल आसल्या
बरें कर. देव ताचे सांगता आसलो. कोण आसलो? आनी तोय देवा सांगता आसलो. जेजू म्हणटा हांव कितें करता बाप कालें करता तें पळोव. हांव बापाक जाणा, हांव बापाक वळखता. जेजू म्हणालो बाप आनी हांव एकच. इटर्नल वर्ड ऑफ द फादर. देवाचो अनंत शब्द आमचे मदें. आनी मनशा संबार कित्याक केलें? आतां एक सवाल तुमकां, कित्याक केलें अशें? कित्याक म्हळ्यार म्हाका आनी तुका देख दिवंक. आमचे सवय संपूर्ण तरान एक जावं, संपूर्ण तरान एक मात्र सोन, एक मास सोन घालें पाताक सोन. पवित्र आत्म्यान पदवेन आनी संबंधान हें जालें एक तरान. देखून मोगाळ बाबा आनी भयणी, आज जेजू थंय जेजून अशें केलें आमकां देख दिवंक. ताचे उपरांत शिसांक ताणें 3 वर्सां ताणें कान गेलें. तो जिवन जाल्या उपरांत 40 दीस तांकां शिकयलें आनी तांकां कान घेवन ते सादे मसली पागतले. तांकां कांय शिकप ना, PhD ना, पूण तांकां कान घेवन तांची मनां परिवर्तन केलें. हांवें कितें केलां? ही डेमॉन्स्ट्रेशन दिलें आनी म्हळें हांव गेल्या उपरांत तुमी करा. आनी तांणी केलें 12 जाणांनी. 72 डिसायपल्स आमी म्हणटा ताणें मिसावांक धाडलें, दोगां तांणी केलें. आनी उपरांत 30 पदवी आज तुका आनी म्हाका दिल्या. आमकां देवाची भुरगीं गेल्यान पवित्र आत्मा आसा, बावतिजमान पुरा आसा, ती दोडी कालें ती पदवी आसा. आज मोगाळ बाबा आमी दान जेजून केल्ले बरें आमी खर्चाक आमी फाती येल्यार, आजच्या जिवितांत आमी वांटो घेतल्यार, संबंधांत आमी आसल्यार जाता. जेजू एक उतर हांव सांगता आतां, आज सांगसर खंयच्याय परिस्थितीक गुलाम जावना जेजू. ही नेवर बिकेम ए विक्टीम टू सर्कमस्टन्सेस. आज तूं आनी हांव खंयच्याय परिस्थितीक आमी गुलाम जायनाय. कित्याक आमचे सवय कोण आसा? आनी हो जेजू मनशार पार हें पुरा केल्लो आमकां देख दिवंक, शिसांक आनी दिवंक तांणी तशें केलें. आतां कोणें सक्कळ जेजूक त्या वेळे नेंगी जेजू मनीस जावन येतना सुमार एक आमी म्हणटा एक प्राय 33 म्हणून ताका थोड्यांनी आपडलें, पळयलें, आयकलें. तो एक ताळो जालो, ताचें मुखामळ पुरा देखलें, खंडीत जालें. आतां तुमी म्हणूंक मुरो फादर त्या वेळार आमी आसलें जाल्यार आमी करता आसल्या खंडीत आमी तशेंच जाता करी येता आसलें फादर म्हणून. देखून पोरण्या तेस्तामेंतांत कोणें ताका पळोवना देवाक, नव्या तेस्तामेंतांत येतना ताका पळोवंक जालें, आयकूंक जालें. ऑल दीस बिकेम ए रियालिटी जालें. आनी हें 12 जाणां आपोस्तलांनी 72 आनी कोणें पुरा केलें? कोण सकट ताचेर पातयलीं सगळ्यांनी. समारियाची स्त्री पातकी आसली आपोस्तल जाली. शीस प्रदवरान सांपडलेली स्त्री मरी मगदलेन, तो शतापती, तो कोण जायर नांवाचो सिनागोगाचो अधिकारी, आनी कोण ती रक्तस्रावाची स्त्री, कोण सकट पिडेसा पातक्यांनी, कोणें सकट ताका ताचेर पातयली, सगळ्यांनी आपडले. आज तो देवाचो सप ताची हाजरी मोगाळ बाबा आनी भयणी आज आमचे मदें फिजिकली ना. आज तुका हांव कशें पळयता, तुमकां म्हाका कशें पळयता तशें देवाक पळोवंक जायना. टुडे आज ह्या देवाची हाजरी क्रिस्ताचें उतर तुमचे मदें आज कशें आसा? आज कशें ताका पळोवयेत? आज कशें ताका आमी आपडयेत? आज कशें ताका आयकूयेत? असो ताळो ताचे मुखामळ कशें वितरांनी आमी करियेत. हांवें घडीत दिता तुमकां. लॉर्ड इज ॲट वर्क. देव आसा, देव आमचे कडेन संवाद करता. एक उतर आज तुमी गटीन मतीन घट्ट वरा. गॉड इज कम्युनिकेटींग. देव वगच ना, देव वयर आसलो देव न्ही, सकला आयिल्लो जेजू थंय. आनी आज इन ए स्पेशल वे आज एक स्पेशल रितीर आसा. कशें स्पेशल रितीर? पवित्र आत्म्या आमकां थ्रू द होली स्पिरीट. आज होली स्पिरीट आमचे मदें आसा. तुजे थंय आसा की ना? तुमचे मदें तुमचे कडेन आसा की ना? कोणा कडेन आसा? हात वयर करा. म्हणा खंय म्हणी भायर लायल्यात की ना रे? दोनूय हात वयर करा. ताळी भेटून देवा करगान दिया. तो आसा, इज देर इन ए स्पेशल वे, स्पेशल रिलेशनशीप, एक संबंध. देखून आमी आज तांचे बरी शिसां बरी न्हय आमी कुडीन जायना, पूण भावर्थान खंडीत जावन जेजूक वळखवेत. ताची हाजरी आमचे मदें आसा म्हूण आमी सांगयेत.
आणि आका तो आमचे थंय काम करता आणि आमचे मुखांतर असो काम करता खंडी सा हांवें घडीत दिता म्हणून सांगलें तुमकां हांव दिता. थोडो वेळ म्हाका उरला. सो हे घडीत एक जोडें बॉम्बे हांव आमचे रितीरेक आयलें. हांव सुमार एक 16 वर्सां जावन मुलकी आसा. 16 years म्हजें याजाक जावन 17 वर्सां जालीं. एक वर्स म्हाका भायर काडलें. हांव गेलो. हांवें कांय वगडावना. पूण 10 वर्सां पयलें तशें उपरांत आतां सुमार 6 वर्सां जालीं म्हजी थंय. आनी हांवें पळयलें थंयसर आयल्या उपरांत देवाची हाजरी ताच्या उतराची आनी भावार्थान लोकांनी स्पंदन करची रीत. हाव ते बिलीव. आनी लोकांक पळोवन साद्या म्हजो भावार्थ देवान म्हजे दोळे उगडले. म्हजें घाण आय एम देर. हांव आसा. देवाची हाजरी शब्दाची आमच्या मनशा मध्ये आसा. आनी एक जोडे हांवें म्हणलें प्रायेशें ह्या मनशाक दादल्याक सुमार 70 वर्सां आनी बायलेक सुमार 60-65 जावंक पुरो. ही दोगां बॉम्बे जावन आयल्यान एक रितीर करूं. आनी आमी हांव 2009 हांव थंय आसा. थोडे बडी आमी दोगांक रितीर दिल्या. 5 जणांक दिल्या. 10 जणांक दिल्या. आनी ह्या युवानीची बायल येतना 8 जणां मात्र इंग्लीश रितीर. 8 जणां रितीर दिवची. आनी सकाळीं मत्सगंधर आयल्या आयतारा सांजेर 6 वरां रितीर सुरू. ही बायल मनीस म्हाका मेळ्ळी नस्तो करूंक वेतना ब्रेकफास्टा. आनी म्हणली फादर लो म्हज्या घोवाक आपोवन हाडलां. 70 वर्सां जालीं फादर. कोंकणीन गादा न्ही 60-70 तें कोत्ता तुमकां. फोंडा भितर वेच्या पयलें आनी जेसूक वळखचें फादर. अरे वळखचें हांवें मागून हाका कशें मनी कर नाता रेतीर एक्की रेतीर करूं ना फादर. सो खंडीत जावन आनी जेसूक वळखचें. हांवें सांगलें व्हरतो तुजो भावर्थ बाय तुज्या मागण्यान तुज्या त्यागान सक्रिविसान वो आयला. खंडीत देव आतां काले मनी करतलो. खंडीत करता तो देव आमचे कडेन संवाद करता. सुरू जावन पोरण्या तेस्तामेंत भद्रपान बरें करून सांगलें. नव्या तेस्तामेंताक येता आसतना जेसू तुजी बरी म्हजी बरी मनीस जावन आनी आतां स्पेशल वे पवित्र आत्म्या आमकां खंडीत जाता. भियेनाका बाय. तिका धैर्य दिलें. 6 वरां रितीर सुरू जाली सांजेर. आनी आमकां रितीरेन येयल्लेशें हात वयर करूंक आनी आसात न्हय. 70 वर्सांचो एक पावटी रितीर करून आनी हात खंय वयर करचे हाका जाता. हे दोळ करूं ना न्हय जालें. सो देवळ करना जाल्यार आतां कशें जावचें जावं ना हाका. कस जालें 7-8 जणांनी न्ही हाका मागीर करना जाल्यार उपाय ना. हाका हात वयर करूंक सांगलां. हो कश्टांनी करता 2 वरां जाल्यार उपरांत पाद्राबा म्हणालो तो हांव वेतां फाटीं येता फादर. हें जायना. हांवें चिंतलें तुमची रितीर काय मौन रितीर सायलंट हात वयर करूंक आनी ना म्हणून ही म्हाका शिक्षा हांगा 70 वर्सां हांव वेतां फाल्यांच वेतां म्हण. फादर आपणालो हाडे तुज्या बायलेन कश्टांनी आपण हाडला. राव सायबा एक दीस जायना जाल्यार शुक्रारा रितीर राखेर जाता. टिकेट शुक्राराची काडल्या पूण शुक्रारा म्हणसर राव नाका. सोमारा आयतार न्हय 2 वरां जालीं. सोमारा एक दीस राव मंगळारा वच म्हळें. हां जायत मंगळारा वचोंक सोटाय न्हय फादर. तर हांव रावता म्हणलो. सोमारा 6:30 वरार ब्रेकफास्टाच्या पयलें 9 वरार 11 वरार 3 वरार 4 शिकून आयकोन 4 वरार च्या पिवंक येतना म्हाका मेळ्ळो. फादर हांव येता म्हूण चिंतलो. हांव रावतां फादर. देव आसा. गॉड इज कम्युनिकेटिंग. ताचें उतर जिवीत दिवचें जाय थ्रू द होली स्पिरीट. सो हांव रावतां. बरें हांवें सांगलें राव. आनी तो म्हणलो एक विशय फादर हांवें सक्कोड केला म्हज्या जिवितांत 70 वर्सां रिटायर्ड. हांवें कोणायकी मर्डर करूं ना फादर. मर्डर करूं न्हय. ओके. तर मंगळारा उपादेसांचेर शिकून आसा. उपादेस 10 उपादेस. मंगळारा एकच उपादेस नियाळतना जिवेशी मारी नाका. आमी जिवेशी मारचें सुर्यन न्ही धडबडी. जिबेन तुज्या भावाचो द्वेश करताय जाल्यार तूं कुणीगार म्हणटा. 1 John chapter 3:15. जो हांवें पयलें पत्रावसर 3 भावाचो द्वेश केल्यार. सो आतां हो मागीर दुसऱ्या दिसा म्हाका परत्यान मेळ्ळो 4 वरार उपादेस आनी पुरा नियाळ मंगळारा 4 वरार म्हणलो फादर हांवें मर्डरय केला. मुखार भवानी म्हणी हाणें स्पंदन करची रीत ताका कोणेय सांगूं ना. पूण देवाचें उतर आयकून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन हो वेता म्हणलो रावून आपूण सगळें केलां म्हणून वळखून
देवा काल जालो पदरपान बरें करून सांगलें सृश्टी कशें काल जाता देवा करगान दिता विशय आमी नियाळ्ळो आनी मनशांनी हांसुयांनी हांवें देवाक वळखून आज ताचे ते आमी ताचो संवाद तो कम्युनिकेट्स तर आमी ताका आमी प्रतिक्रिया दिल्या निर्दिश्ट डिसायसिव्ह रेस्पॉन्स दिल्यार खंडीत जाता आनी वो दुसऱ्या दिसा हांवें तेंय केलां म्हणलें आनी तिसऱ्या दिसा कुमसार जालो आसलो आनी चवथ्या दिसा हांवें पळयलें हांव मागण्या गेलां आराधना चलून व्हरूंक लास्ट आमकां पवित्र आत्म्याचें आराधना आसतना पुरा खाली गेल्या उपरांत मागीर भरती करनासतना गेल्यार जाता जेजू म्हणटा न्ही खाली जाल्लो जागो भरती करीचे खंयच्यान ते पवित्र आत्मा हाडल्यार पावना मागीचे आमी सो हाका आराधनाक उबी रावल्यान 8 जाणां आराधना सुरू करतना वो मनीस उबो रावल्लो पडलो मेल्ल्या मोड्या बरी पडलो ही बायल विचारता फादर गेलो गी म्हणून हे आपूण हाडिल्ले ही न्ही आनी समाज जायचे रे बरो जायचे वो गेलो हांवें सांगलें बाय कांय जावना ताका तूं पळय तो उठतलो आराधन जाल्या उपरांत आनी आराधन 1 वराचें जालें उठोन मुखार येवन साक्ष दी लागलो आनी म्हणलो ही म्हजी पयली रेतीर 70 वर्सां हात वयर करूंक कस जाल्लें म्हाका पूण देवान ताचें उतर म्हाका मेळ्ळें न्हू देवाची हाजरी पवित्र आत्म्या मुखान आनी आतां हांव सुटा हांवें गुमसारी जालो म्हणलो आफ्टर 55 इयर्स कितली आज देवाची हाजरी पवित्र सभेंत विविध तरांनी आमकां मेळटा देवाच्या शब्दाची कशें सक्रामेंत आमचे सक्रामेंत आसा एक मीस एक कुमसार प्राचित काळ मगाळ भवानी म्हणे कृपेसो आनी सक्रामेंतान मात न्ही तशेंच आमच्या देवाच्या उतरांत आसा मागण्यांत आसा आज तुमी हांगासर पळया थोडी जाणांची तुमकां लोक नासलो डोंट वरी तुमी आयलात न्ही आज मॅच आहलें थंय सोडलां न्ही देवळे आज तुमचो वेळ व्यर्थ जायना फाल्यां या परवां या कम स्पेंड दीस 4 days सांगा आसा गो इल्लो वेळ देवाक दिल्ल्यान कांय व्यर्थ जायना आमच्या मागण्यान एक तरान आसा देवान म्हणला न्ही जेजून म्हणला काले म्हळें मातेवस वचून 18:19-20 वळ खंय 2 वा 3 मुचे नांवे हजर आसा थंय हांव आसा तुमी दोगांनी एका मोनान मागल्यार हांव दिता हेल गिव यू आज कितें म्हणी करपा तुमकां आसा राखून आसा बिलीव आतां थोड्या वेळान आराधन आसा प्रे गो इन फेथ भावार्थान वचा देखून भावार्थ गर्स आनी सक्रामेंत मागणे आनी गालें आसा आनी आमच्या कश्टांत आसा इल्लो त्याग सक्रिफीस आमी करता जेजू बरीच त्याग सक्रिफीस आनी आतां 4 वरां हांगा वोत आहलें तें वोत तो घाम आमी जिंचे नाका जेजू कुर्सार मरतना रगत मात बरयलें कामूय केलें ताणें घरा आसतना भोवशा इल्लें कुसनान काम केलें सुताराचें पदराप म्हणलो 300 लोकांक कालें सुताराचें सड्ड काम मेळ्ळें दुसरें कामूय केलां ताणें खंडीत आमकां बरें करून जियोंक शिकयलें ताणें ह्या संवसारांत आसतनाच देवा समें आसूं मागीर उपरांत आमी ससनाचें जिवीत हे सकट आनी विशेश तरान तो देव आमचे मदें ना केवळ सक्रामेंतान वा आमच्या एकवटान वा आमच्या मागण्यान रेतीरे आमचे थंय वस्ती करूंक आशेता तो आमचो देव आमी ताची परजा आनी आतां हो मनीस तो म्हणलो 55 वर्सां उपरांत हांव कुमसार जालो आनी म्हाका आतां पवित्र आत्म्यान नेंगी नवो केलो हांव नवो जाला म्हणून बायले कान घेवन रेतीर जावन शुक्रारा फाटीं गेल्लो 70 वर्सांचो सद्दां मागणे देवाचें उतर आनी मिसाकी वचोन सुरू केलें ताच्या ती गरजेक वचनातलो खंय बॉम्बे मस्ती गरज हांव बँड्रा आहलो बँड्रांत एक सुमार 7-8 इगर्जा एका इगर्जीन 15 पडे जायना जाल्यार आनी एक इगर्जी थोड्यांची संवय आसा 15 पडे जायना जाल्यार डोंट डू इट बरें करा कित्याक जायना तुमचेच इगर्जीक वचा तुमच्याच विगाराक मेळा आमी पात्रापा मेळोंक वयचें न्ही आमी कोणा मेळोंक वयचें आमी बरें करी जेजू बरेस आनी आतां वो ताचेच इगर्जीक पात्रापाडे वचून कोणा कडेन ताका राग आहलो तो आनी बुक्साने मागोवन अशें आखरेक मगाळ भवानी म्हणी सुमार 6 म्हयने ताणें गेले रावयो ना 2 दीस 2 हप्ते 3 म्हयने न्ही 6 म्हयन्या उपरांत तो ताच्या आतां पयलें बायलेन ताका कान घेवन हाडिल्लें बायले कान घेवन आनी 4 जाणां कान घेवन आयलो
4 जाणां कान घेवन आयलो म्हाका कळ्ळें हाची दुसरी रितीर जाली दुसरी रितीर जावन फाटीं गेलो फाटीं वचून आतां ताका कॅन्सर आशिल्लें आमी म्हणटा हांव थोडी बडी तेंगे आमच्या कश्टांत देवान आमकां बरें खंडीत करता देव करता ताचे हाजेरी आसा थोडे बडीं करना जाल्यार हांगा पळया तें उतर इटर्नल वर्ड ऑफ द फादर बिकम सायलंट ऑन द क्रॉस शिखराक पावता आपल्या पुताक ताणें मरोंक सोडलो काल्याक तुका आनी म्हाका सो आमच्या कश्टांत तो आसा आनी आतां हाका कॅन्सर आसतना ताची बायल म्हाका म्हणाली फोन कर फादर म्हज्या घोवाक कॅन्सर आसा पूण हांव भियेना आमी उडोवलें बरें गीत गायलें हांव भियोंचो ना तो म्हजे सवय आसना आनी म्हणालें हांव भियेना फादर हांवें ताची चाकरी करीचे बरें कर म्हज्या घोवाक हांवें पळयचे आनी त्या वेळार तो कॅन्सर आसतना तिकाय कॅन्सर आसलें तो काय गे ती म्हणटा फादर म्हाका कॅन्सर आसा म्हणून ददल्याक सांगिना हांव ताची चाकरी करता सेवा करता हांव चिकित्सा खाण घेता फादर आनी तिणें चिकित्सा खाण गेली कितें जालें आखरेक ती कॅन्सरांतली बरी जाली अजून आसा ती आनी आतां हो घोव सुमार लास्ट स्टेज कॅन्सर पूण बेड्डार आसतना थांगता पर्यंत तो मिसाक वेतालो खंय थांगता पर्यंत बेड्डार आसतना ताणें सांगलें म्हाका कुमगार हाडा ताका कुमगार दिताले आनी आखरेक ती बायल मनीस म्हाका म्हणटा फादर जेसू क्रिस्त 3 वरां वळवळोन तो सरलो ओडणी तो सरल्यार तो जेसूक वळखला आनी आतां सरल्यारय तो खंय आसतलो विटनेस असली मोगाळ भवा आनी भयणी असली साक्षी जायचे आज जेसू आसा खंडीत आसा विविध तरांनी ताची हाजरी आमी पळोवयेत पूण आसी हाजरी आमी हेरांतय मात न्ही प्रकृतीन मात न्ही वास कुमगारान मात न्ही आमचे जाय आनी हेरांनी आमचे ते आमी एक सक्रामेंत आमी ताची हाजरी जायची आसुवे आनी हांवें सगळां आमी उबी रावया देगडे सगळां आज थोड्याच वेळान आमी आतां सक्रामेंताच्या आराधनाक मुखार सरता पयलो दीस 2 विशय आज आमी नियाळ्ळे परत तेस्तामेंतांत देवाच्या उतरा विशयन कशें तो ससनीक सोब ताचे मुखान सकट देवान केले एक संवाद केलो नव्या तेस्तामेंतांत ताच्याच पुता मुखान तो सोब मासलो आमचे मदें वस्ती केली आनी आज सकाळ आमी पवित्र आत्म्या मुखान थंय वळखता विविध तरांनी पूण प्रत्येक तरान आमची सय तो आसा एक घडी बोर काळजाचेर हात दवरा सगळां आज बावडतान ताका आमी वळखूंक जाय तरी एका वेळा आनी घडये तो आसा तो सेवाचो ससनीक शब्द मास जालो आमचे मदें एक आमच्या गरजांनी कश्टांनी सयत सुखा दुखान तो आसा इज देयर देखून ताचे दय आमी बावडताना आसचें वळखुचें आनी आमच्या जिवितांत कितेंय आसा उणेपण अस्कत काय तो भरती करता आमी ताका सगळें दितना खाल करतना तो ताची पदवी आमचे थंय दाखयता आनी आमकां बरी करता आमी एक गीत गावया जेजू तुझे रागा म्हाका जिवीत दिता जेजू तुझे रगा जेजू तुझे रागा मुझे जीवित बदलता जेजू तुझे रागा म्हाका सोडवून दिता जेजू तुझे रग मुझे दूर पयस करता जेजू तुझे रगत म्हाका जिवीत दिता जेजू तुझे रगत जेजू तुझे रगा मुझे जीवी बदलता
सोडवून दिता म्हाका सोडवून दिता जेजू तुझे रगत म्हजे दुख पयस करता म्हजे दुख पयस करता दोन्ही हात उभारून स्तुती करा हालेलुया जेसू त्याची आजरी आमची हालेलुया ससनिक शब्द मनीस मनशा पुन्हा राहिलो आमकां देख कृपा दिलो आज पवित्र आत्म्या आमकां आमचे सवय आस हालेलुया आमकां सापड आमकां नितळ करून सुरू आमी ताका पळोवंक आयकूंक वळखूंक अशें तें कोडान आमी आमचे जिवीत बरें आसा Hallelujah, heal us, deliver us, sanctify us, fill us with your Spirit. Hallelujah, thank you Lord, thank you Jesus, thank you. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाचनो जेजू देवाचो शब्द आमचे मदें वस्ती करता आनी देवाची हजरी जेजू मुखांतर आमी अनुभव करूंक शकता. भोव सोबीत उतरांनी गूढ चिंतपांनी ह्या विशीं आमकां शिकोवण दिलेली आसा. मनादेक बाप अनिल येसविडी सुमेस्ताच्या तर्फेन तांचो आमी उपकार बावडता आनी ताळयांच्या आवाजान तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर तांच्या मिसांवांचेर आमी मागता. मोगाचनो जायत्या जाणांक आज देवाच्या उतरान आपुडला. Many are touched by the word of God. Many are healed by the presence of the word of God. जायत्यांक आज जेजून ताच्या उतरांनी गुण केला. जायत्यांक शांती समाधान लाभला. Many have received the gift of prayer and serenity. Many have received the gift of reading of the word of God, reflecting the word of God. देवाचे उतर वाचूंक आनी नियाळूंक जायत्या जाणांक आज कृपा मागल्या. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मोगाचनो जायत्यांनी आज देवाच्या उतराच्या सक्तेन देवाची सकत तांच्या जिवितांक लाभल्या आनी जायत्यांनी आमी हर एकली देवाची भुरगीं आमी देवाची रचना आनी देव आमचे थंय वस्ती करता आनी देवाक आमी अमोलीक वी आर प्रेशियस टू द लॉर्ड. मोगाचनो आज आमी देवाच्या उतराचो नियाळ केलो. हे आरंभ मात्र आनी की फाल्यां परवा आयतारा दीस देवाच्या उतराचेर उलोवप आसतले. हर एक दीस मिसांचेर देवाचे उतर हांगासर परगट जातले. सक्रामेंतांतल्या जेजूक आराधन करता आसतना त्याच देवाच्या उतराच्या सक्तेन आमी हर एकली भोगतले. देवाच्या उतराची परब हांगासर सोलून आसा. देवाच्या उतराचे दर्शन आज म्हाका आनी तुका जावन आसा. थोडी चेरांकली आसात. मोगाचनो ह्या सगळ्या दियेसीचो हो बायबल समावेश देखून आमची एकाल्ती विनंती तुमचे लागीं फाल्यां तुमी येता आसतना आनी एका सांद्याक आपोवन हाडचें. आनी ह्या मुखांतर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमी हर एकली देवाच्या उतराच्या बळान आनी सक्तेन देवाच्या काकुळतीन देवाच्या दयेन आमी एकामेका बरच्यांक
आमी सांगात दिवचो. आमी वाचता मोगाच्यानो इसाया प्रवाद्याच्या 50 अध्यायान 11व्या वळींत जसे म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना बगार म्हजी कुशी पाळता आनी जे कितें करूंक हांवें ताका धाडलां तें सगळें करता. ती जावन आसा देवाच्या उतराची सकत. देखून मोगाचो फाल्यां आज आसल्याच्या की दोडत्या मापान लोक ह्या देवाच्या उतराक आयकोंक आनी ह्या देवाच्या उतरांत आसच्या देवाच्या हजरेचो अनुभव करूंक सका जाय. आमी आनी एकल्याक आपोवन हाडतांव गी. आपोवन हाडतांव गी. तुमी आपोवन हाडतात गी. येस ऑर नो. देवाच्या नांवान मोगाचो नो देवाच्या मोगान आमी आनी एकल्याक फाल्यां हांगसर आपोवन हाडया आनी तांकांय देवाच्या ह्या सुडकेचें कृपेचें दर्शन जावच्याक आमी वावुरया. मोगाचो नो आतां पवित्र सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आराधन हांगसर चलतले. इजई फिरगजिसो विगार मनादेक बाप जेबी सल्ढाना हे आराधन सोलन वर्तले. उपकार मागता सर्व याजकांनी वेदीचेर येवच्याक आनी मोगाचो ह्या सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमकां आमी समर्पण करया. आमची सर्व पिडा शिडा कंदूक बेजाराय ह्या अवतारीक जेजूच्या पांयांतळ समर्पण करया आनी विशेष करून सर्व आमच्या भुरग्यां बाळां खातीर ह्या आराधना वेळार जेजूची कृपा आमी मागया. मोगाचो आमी सगळीं उबे रावया. फाटल्या कुशीतावन पवित्र एवकरिस्त सक्रामेंत हाडटा आसतना त्या सक्रामेंताच्या कुशीक आमची नदर दवरन हात जोडून आमी रावया. सांगात आस आमचो सर्वेस्पर तो देव. त्या सर्वेस्पर देवाक सर्वश्रेष्ठ यजमान नीनेम सांगून व्हडा भक्तीन आमी गीत गावन आराधनाक आमी आयती जावया. यजमान नीने सर्वसृष्टि गुरक्षक नीने आडूत निन्नय गुणगानवा नमिसुवेनु निन्नन्नेसु सर्वसृष्टि यजमान नीने सर्वसृष्टि गुरक्षक नीने आडूत निन्नय गुणगानवा नमिसुवेनु निन्नन्ने येसु.
जीवनी कोट्टा बहुमान क्षमे तोरुत्त नीडु वरदान ಎಲ್ಲವ ನೀಡಿದರ ಶಕನೇ ಕಾಪಾಡು ಎನ್ನಾತ್ಮವನ್ನೇ ಈ ಜೀವನಿ ಕೊಟ್ಟ ಬಹುಮಾನ ಕ್ಷಮೆ ತೋರುತ್ತ ನೀಡು ವರದಾನ ಎಲ್ಲವ ನೀಡಿದ ರಕ್ಷಕನೇ Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 उबारलेले हात आमच्या काळजा लागी हाडया तकली बागावन आमच्या सोम्याक मावूनपणी आमी नमस्कार करया ताचे मुखार सरपडून आसच्या ह्या वखता ताजे लागीं आमी संवाद करच्या ह्या वखता आमची तकली बागावन ताचें आराधन करया तो आमचो देव म्हणलें आमी वळखून घेवया तो आमचो सोमी तो आमचो मेस्त्री तकली बागावन मावूनपणी एक घडी बरो ताचें आराधन आमी करया ह्या भोव पवित्र येवकारिस्तांत हजर आसच्या जेजू तूं आमचो देव रचणार सोमी म्हणल्यार आमी वळखून घेता तुजे सारको दुसरो देव आमकां ना तुजे वरतो दुसरो देव आमकां ना आमच्या सगळ्या जिवितांत कश्टां आकांता वेळार संतोषाच्या घडये हर एक फावटी आमी तुजे सरशीन धांवून येता कित्याक तुजे थंय आमकां सवकासाय मेळटा तुजे थंय आमकां भलायकी मेळटा तुजे थंय आमची पिडा शिडा गूण जाता तुजे थंय आमचें जिवीत नवसरता आमच्या जिविताक नवी दिशा मेळटा आमच्या जिवितांत जाय आसचीं सगळीं बेसांवां दिलेल्या जेजू आमकां आज आपडलेल्या जेजू आमकां कुरपेच्या बेसांवांनी भरलेल्या जेजू तुजें आमी आराधन करता तूं आमचो देव म्हणल्यार आमी वळखून घेता तुजी स्तुती गायता आयच्या दिसा भोव अर्थाभरीत रितीन तुजो संदेश तुवें आमकां दिलाय तुजी रचनात्मक सकत कितें आसा सृश्टेच्या सुरवेर कशी आसली म्हणून तुवें आमकां शिकयलाय आनी परत देवाचो पूत तो मनीस जालो देवाचो शब्द आमचे मदें जियेलो म्हणटा आसतना आमच्या काळजांत तुवें तुजो उजो पेटयलाय ह्या वर्त्या देण्या खातीर धन्य देवा आमच्या सोम्या क्रिस्ता पवित्र आत्म्या त्रिएक देवा ह्या येवकारिस्तांत हजर आसच्या आमच्या देवा मनीस जाल्ल्या देवा तुजें आमी भजन करता तुजी स्तुती करता तुजें आराधन करता तुका हगळीक गायता भावनो भयणीनो ह्या येवकारिस्तांतल्या जेजूचेर आमची नदर दवरता आसतना देवान आमकां गेल्लें सगळें बरेंपण आज आमी नियाळ्या देवानच हो संवसार रचुल्लो पूण देवान हो संवसार रचतना ताणें हातेरां वापरुनात बगार ताच्या एकाच उतरान संवसार रुचीत जालो ताच्या उतरान सगळो संवसार आसा जालो उजवाड आसा जालो आकाश आसा जालो भुमी आसा जाली आनी मनशाक जीव आयलो हें सगळें दिलेल्या आमकां संपूर्ण रितीन संतुश्ट केल्ल्या ह्या देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो माय ब्रादर्स एंड सिस्टर्स
our existence is not an accident. It is an act of love. It is sustained by God. Our life is sustained by God. And that's why we thank and praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Argan tuka somia Jesu. Argan tuka somia Jesu. Oglap tuka somia Jesu. Oglap tuka somia Jesu. Mahima tuka somia Jesu. महिमा तुका समया या सोम्या जेजूक अर्गां दिवन आमी स्तुती आणि आराधन तुका म्हणली जाप दिया तुमचो उलो स्तुती आणि आराधन तुका स्तुती आणि आराधन तुका हो सर्ग आणि संसार रचलेल्या देवा स्तुती आणि आराधन तुका आमच्या कुडीक आणि आत्म्याक उजवाड दिवच्या देवा स्तुती आणि आराधन तुका तुझ्या सारख्या सोनी स्वरूपायचो जावन आमकां रचलेल्या देवा स्तुती आणि आराधन तुका तुझ्या पुता आणि पवित्र आत्म्याद्वारी हो संसार सोलोन वरच्या देवा स्तुती आणि आराधन तुका आमकां सांडून घाली नासतना सदांच आमकां सांगात दिवच्या देवा स्तुती आणि आराधन तुका तुझी हाजिरी आमचे मध्ये दाखोवन दिवन आमकां राखच्या देवा स्तुती आणि आराधन तुका सैतानाच्या पासांतले निवारच्या देवा स्तुती आणि आराधन तुका तुका निजा देवाक वळखूंक फावो केल्या ये देवा स्तुती आणि आराधन तुका आमकां गुण करतल्या देवा स्तुती आणि आराधन तुका तुझ्या सोडवण्याच्या मिसावांत आमकां वांटेली करतल्या देवा स्तुती आणि आराधन तुका या देवाक कंडी जावन आमी ताळयो पेटून स्तुती करूंक फावो सगळी आमी उबे रावया ताळयो पेटया आणि वर्तो आमचो देव म्हणून ताजे भजन करणं सगळी आमी गायन मंडळ संगता गीत गावया Amsode Anta wakunuya Urto amsode Anta maiman divya Urto amsode Tati suti gavya Urto amsode Tata ergan divya Urto amsode Urto Stuti Gavya Orto Amsude Tata Radhika Răsnato serga sauseasu Apoi tu ama servansu Mocărtai sărea răsansu Etai tu am da gopam Răsnato serga sauseasu Apoi tu ama servansu Mocărtai sărea răsansu Etai tu am da gopam Orto am sode Tata wakănuia Orto am sode Tata mai matevia Orto am sode Tati sutiga mea Orto am sode Tata ergane mea Alle, alleluia Alle, alleluia Alle, alleluia Alle, alleluia Alle, alleluia Alle, alleluia Alleluia, alleluia, alleluia
हालेलुया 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 हात वयर उबारून धरलेले कडेनस धन्य देवाक होगळापणी आराधन दिवन आमच्या क्रिस्ता सोम्याक सर्गीच्या बापाक आणि पवित्र आत्म्याक आमी नमान करया. तुमची जाप होगळापणी आराधन तुका, होगळापणी आराधन तुका. देवाच्या सासनिक शब्द जेजू क्रिस्ता होगळापणी आराधन तुका, आमचे खातीर मुनी सल्ल्या देवाच्या पुता होगळापणी आराधन तुका, देवाचे राज या संसारांत स्थापित केल्या होगळापणी आराधन तुका, काळजा मनांत दुखेस्त असल्यांक लागीं आपयतल्या होगळापणी आराधन तुका, आमच्या सलवासावा खातीर कुरीस स्वीकार केलेल्या होगळापणी आराधन तुका, एवकरिस्तांत आमकां सांगात दितेल्या होगळापणी आराधन तुका, तुझ्या पवित्र आत्म्याक आमकां दिलेल्या होगळापणी आराधन तुका, हे पवित्र आत्म्या आमकां जीव दितेल्या होगळापणी आराधन तुका, हे पवित्र आत्म्या आमच्या जीवदातारा होगळापणी आराधन तुझ्या तुका, मोगाचो उजो आमचे भितर पेटयतल्या होगळापणी आराधन तुका, आमकां जाणवाय दितेल्या सदाच्या आत्म्या होगळापणी आराधन तुका, आमकां साल्वार करतल्या पवित्र आत्म्या होगळापणी आराधन तुका, पवित्र सभा बळादीक करतल्या आत्म्या होगळापणी आराधन तुका, आमच्या अस्खतकायेन आमकां बळ दितेल्या आत्म्या होगळापणी आराधन तुका, सदांच आमकां सांगा दितेल्या या आत्म्या होगळापणी आराधन तुका, आमचो बावार्थ थीर करतल्या या पवित्र आत्म्या होगळापणी आराधन तुका, हालेलुया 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 मोगाच्या भावान आनी भयणीनो ह्या येवकारिस्तांतल्या जेजू मुखार आमी उबी आसा आनी निजाय की आमचें वर्तें बाग कित्याक देव आमचे मदगात आसा. देवाचो शब्द मुनीस जालो आनी तो आमचे मदें वस्ती करन आसा. निजाय की हें आमचें वर्तें बाग. भावानो भयणीन आमचो देव सर्गार वयर बसोन एक नितीकर्त जावन आमचेर तीर्प वाचोन इमॅन्युएल देव आमचे मदगात आसा. आमकां लागीं रावन आमकां बोगसूचो देव, आमकां बोगसूचो मात देव न्ही, आमकां आमचो मोग करतलो देव आमचे लागीं आसा. हें निजाय की आमी समजून घेवचें. वर्तें बाग आमचे हाल हवाल ताका समजतात. निजाय की तो आमचो वर्तो देव, तो आमकां सांबाळटा, तो आमकां राखता. सदां काळ हांव तुमचे सांगाता आसतलो म्हणून ताणें सांगलेलें आसा. ह्या देवाची थोडी वर्ती लक्षणां आमची करणी आमी घेवंक आसात. ही इज ए कंपॅशनेट गॉड आनी निजाय की तो हर एकले तें बिरमोत दाखयलेलो देव. आमी काळजांत पेल्याक बिरमोत दाखोवच्याक आमकां आपोवणें दिवचो देव. ही इज अ फॉरगिवींग गॉड. आमकां बक्षिता मात न्ही, आमी पेल्याक बक्षूंक आमकां आपोवणें दिता. ही इज अ मर्सिफूल गॉड. काकू दाखोवचो देव. आमी पेल्या तें काकू दिवंक आपयता. ही इज पेशंट टुवर्ड्स अस. आमी हेरां सांगता सोंसणीक जावन जियोवच्याक आमकां आपयता. आनी जर तर ह्या रेतीरेंद वांटेली जावन ताचो स्पिरीट, त्या शब्दाचो स्पिरीट आमचे भितर आमी घेता जाल्यार ताचे सारकें आमी पेल्या थंय बिरमोत पावच्याक, ताचे सारकें आमी हेरांक बोगसूच्याक, ताचे बरी आमी हेरांक काकू दाखोवच्याक, हेरां थंय आमी सोंसणीक जावच्याक तो आमकां आपोवन दिवन आसा. निजाय की ह्या वर्त्या देवाची स्तुती आमी गावंक फावो. देखून ताका स्तुती आनी मान करण ताचो स्पिरीट आमचे मदें घेता आसतना तुमस म्हजो आसरो, तुमस म्हजो इश्ट म्हणून आतां परत आमी भक्तीन गावया. तूं आमचो इश्ट आनी सोम्या तुमचो आमचो आसरो म्हणून गायन मंडळी संगी आतां आमी परत गायन करचें. हांगा आसा जेजू, हांगा आसा जेजू, हांगा आसा जेजू, हांगा.
तूच मुझे कोटे तूच मुझो कोरोई तूच मुझो तूच मुझो आसरो तूच मुझे कोटे तूच मुझो कोरोई तूच आमचे हात आम्ही उदारे करया हात इल्लेशे हुकम धरण देवा लागीं आमी मागणी करया आराधना सगळ्या या काळजा तुका म्हणसता म्हज्या जिवितांत सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वांत हांव तयार आसा आराधन करता सगळ्या या काळजा तुका म्हणसता म्हज्या जिवितांत सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वांत हांव तयार आसा सांगता गावया हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा परतून आमी गावया एक कोटी हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा हालेलुया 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 मुझे सुमिया मुझे सोडून नरा हांव तयार आसा हांव तुजे मुखार हजर आसा सुमिया हांव तुका आराधन करता म्हज्या सगळ्या काळजा सगळ्या मनान सगळ्या सत्तेन म्हजो देव तूं हालेलुया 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 सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं देवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या देखून वसा आनी समेस्त फर्जांचे शीस करा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया आनी हांवें तुमकां दिल्ल्यो सर आज्ञा पाळूंक तांकां शिकया आनी हांव सदांकाल संवसाराची आखेर पर्यंत तुमचे सांगता आसतलो म्हणून उडास दवरा देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता दे करून एक घडी बरो बसा मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो माते वासो वांजेल आखेर जाताना कितें उल्लेख केल्ले आसा निमान्य वाक्य हांवें आतां देवाच्या उतरांतलें तुमकां वाचलें हांव तुमचे सांगाता सदांकाल आसतलो संवसाराची आखेर पर्यंत तुमचे सांगाता आसतलो माते वाचो वांजेल आराम जाता आसतना इमॅन्युएल देव आमचे सांगाता इमॅन्युएल तो आमचे सांगाता वस्ती करता म्हूण सांगलेलें आसा जाल्यार हो वांजेल आखेर जाता आसतना मातेव परत 3 उतरां वापरता हांव तुमचे सांगाता आसतलो हांव तुमचे सांगाता सदांकाल आसतलो एक संगत आमच्या मतीन स्पश्ट आसूं दी जेजू म्हणना हांव काल तुमचे सांगाता आसुल्लो या परवां तुमचे सांगाता आसतलो बदलाक हांव तुमचे सांगाता सदांकाल आसतलो ही एक अर्थाभरीत उतरां आमचो स्वामी सदां न्हीत आमचे सांगाता संवसार सरा पर्यंत आसतलो
या देवाची हाजरी खंय आसा म्हणून आज आमी शिकून येता आयकले. रस्त्यांत सोम्याची धरती आसा. वी एक्सपिरियन्स हिज प्रेझन्स. परत हांगासर बाप अनिल आमकां शिकवण दिता आसतना सांगूंक लागलो देवाची हाजरी ताच्या शब्दांत आसा, ताच्या उतरांत, देवाच्या उतरांत ताची हाजरी आसा. देवाची हाजरी आसा. आमी येवकरिस्त भेटयता आसतना काही दोग या ते एक जण म्हजे सांगाता मेळिल्ले आसात. तेन्ना हांव तुमचे सांगाता आसतलो म्हण ताणें सांगलेलें आसा. आनी निजायकी हांगासर तो आमचे मोदेगांत आसा म्हणटा आसतना आमकां दादोसकाय भोगता. तो आमचे सांगाता आसा देखून आमी हांगा आयिल्ले आसा. दुबळ्या धाकट्यान थंय नदर मारता आसतना, तांकां सांगात दिता आसतना, तांचे थंय बिरमोद पावता आसतना स्वामी जेजू क्रिस्त आमच्या सांगाता आसा. आमच्या अंतस्करणांत तो आसा. केन्ना आमी आमच्या अंतस्करणाच्या ताळ्याक चीत दिता तेन्ना तो आमच्या सांगाता आसा. निजाय किती एक वर्ती दजस्क्याची गजाल आमच्या काळजाच्या गुणायेन तो आसा. कोण काळजाच्या गुणायेन खंय अंतस्करणांत दुबळ्या धाकट्यान थंय ह्या धर्तेंत सोम्याक सोदता. ह्या पवित्र पुस्तक वाचता आसतना, आराधन करता आसतना, सक्रामेताची भेट करता आसतना हर एक कडेन जेजू आमकां मेळटा. इमॅन्युएल देव आमचे सांगाता आसा. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, एक घडी भर आमी दोळे धांपया. आमचो उजवो हात आमच्या काळजाचेर दवरया आनी निजायकी देवाची कुरपेची जर आमकां गरज आसा, इमॅन्युएल आमच्या मोदेगांत आसा जाल्यार ताच्या कुरपेची जर आमकां मेळोवंक जाय ती जर आमी मागया. व्हडच्या उदका सरशीन आमकां तूं आपोवन व्हर. कुरपेची जर आमकां सर्वांक मेळाशी कर. कुरपे जरी सरशीन सोम्या आमी सोमकोन वेचाक आमकां तूं आदार दी. तुजे समोर आमी जियोवच्याक, तुज्या सन्निधींत आमी जियोवच्याक आमकां कृपा दी. वी आर in a confused world. Help us to find our identity. Lord, help us to search for truth in this noisy world. Lord, give us courage to stand for what is right. Help us to search for hope amidst anxieties. Lord, help us to not to judge, but to show mercy to our brothers and sisters. Lord, help me to understand your mission. मुझे मिसांव कितें म्हळ्यार समजून घेवन जिवोवच्याक सोम्या म्हाका कुरपेचें बेसांव दी. तुजी कुरपा म्हजे भितर वळाशी कर. तुजी कुरपा वाळच्या जरी बरी म्हाका मेळोवन दी. वाळच्या उदका सरशीन म्हाका वर सोम्या म्हणून परत आमी उबे रावन गायन करया. धन्य देवाक अर्गां दिवन आमच्या जिवितांत कुरपेची जर परत आमी जोडून घेवया. वाळच्या उदका सरशीन जरी सरशीन म्हाका वर सोम्या गायन आमी करया. वरच्या उदका जरी आपूण म्हाका तूं वर. आगय जेजू मोदिता ओगून तुजो दैवीक मोग. वरच्या उदका जरी आपूण म्हाका तूं वर. लागय जेजू मोदिता ओगून तुजो दैवीक मोग. Jesus, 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 Jesus. Living waters flow on. Sweep away my pain. Bring your healing to my heart. Help me love once again. Living waters flow on. Sweep away my pain. Bring your healing to my heart.
मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमी घरा वेसो वेळ जालो सक्रामेंताचे आशिर्वाद घेवंक आमी आसा खुशी व्हरता जाल्यार तुमी दिमी घालयेत उबे रावन आनी सक्रामेंताचे आशिर्वाद घेवयेत आशिर्वाद घेवच्या पयले एक मोठवें मागणें तुमचे खातीर तुमच्या कुटुंबा खातीर हांव करूंक खुशी व्हरता हांव मागता आसतना मावणपणी तुमी काळजांतोण म्हजे सांगात मागा सर्गींच्या दयाळ बापा तुज्या पुता जेजूक तुवें ह्या संवसाराक धाडलेल्या खातीर आमी तुका दिन वाचता आयचो दीस तुवें आमकां दिलेल्या खातीर हांगा येवचे भाग आमकां दिलेल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता मिसाचें बलिदान अर्गां स्तुती आमच्या मोतीक आत्मीक पोशण आनी खाण आयच्या शर्मावादार तुवें दिलेल्याक तुजें आराधन तुजी भक्त करूंक आमकां फावो केल्ल्याक ह्या आराधनांत आमकां वांटेली केल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता मोगळा जेजू तुजें सांगातपण सोदून आमी हांगासर आयल्या आमचे हाल हावाल तुजे लागीं सांगूंक आयल्या आमच्या कश्टांचे समस्ये आमच्या कुटुंबाचे समस्ये सांगूंक आयल्या आनी विशेष करून आमी तुजें आशिर्वाद घेता आसतना आमी हर एकली तुज्या भलायकेचे आशिर्वाद मागता तूं जावन आसाय आमचो वैज तूं आमकां तुज्या मोगान तीर करताय आमची पातकां बक्षिताय आमच्या आत्म्याचो वैस तूं आमच्या काळीज तूं नितळ करताय आमच्या कुडी आत्म्याक तूं सवकासाय दिताय हे सक्रामेंतांतल्या जेजू तुजें आशिर्वाद घेता आसतना आमकां हर एकल्याक तूं आपोड सोम्या आमकां गूण कर सोम्या तुजी बळांत एक कुरपेची गूण करची सकत आमचे भितर वाळोवन येवं दी आनी तुज्या कुरपेच्या बळान आमी गूण जावन परत घरा वेचाक आनी मुखल्या 3 दिसांनी सबार लोकां सांगता हजारो हजार लोकां सांगता तुका मान करच्या परत ह्या पवित्र तळाक येवंक आमकां सर्वांक तूं फावो कर तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक हे देव व्हडा सक्रामेंत म्हणून आमी गीत गावन आयतीं जावया हे सक्रामेंत साष्टांग नमन करूया पूर्वीला त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या Igri borami bochia. Mogachano. Jesu Krosu povi sakramentanta zarasun. तजारादान करूंक आमकां आदार दिलेले जावन आसात मनात एक बाप जेबी सल्ढाना विजय फिरगजीचे विगार तांचो आमी उपकार बावडता
आणि आज सगळ्या दिसा स्तुती गायान सोलून वेल्ले जावन आसात बावराणी आंबेंबळ आणि पंगड करिस्मातीक मागण्या पंगड. मगाच्यानो फाल्यां संजेर 4 वरांर परत बायबल मामा संमेलनाचो दुसरो दीस आमी आरंभ करता. फाल्यां युवा जाणां खातीर आमी विशेश तरान मागतेल्या. फाल्यां तुमी येता आसतना हेरांकी आपोवन हाडूंक आनी विशेष करून सर्व युवा जाणांनी ह्या दुसऱ्या दिसाच्या रितीरेंत भाग घेवंक आमी उलो दिता. तुमकां फाटी वेता आसतना हांगा तो नंतुराक थंयथून पंपुएल बेंदूर आनी बोंदेलाक बसांची वेवस्था आसा. फाल्यांचो विशय जावन आसा देव आमकां सांगात हाडटा आनी तो देव आमकां पोसता. करार आनी संस्कार पोरण्या आनी नव्या सोल्ल्याचे विशय आमी नियळटल्या. तुमकां सुमेस्तांक आज हांगासर येवन ह्या बायबल महासंमेलन वांटो घेतलेल्यांक आमी काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. वावुरलेल्या हर एका स्वयंसेवकांचो आनी सर्वांचो एका सुत्रान आमी काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा. मंगळूर दिएसीस करिस्मातीक रेतीर पंगड हाजो मुखेली भाव डॉल्पिलोबो आनी तशेंच कोर्डेल फिर्गस मुखेल्यांक याजकांक आनी वावुरलेल्या हर एकल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. देवाची हजरी देवाच्या उतरां मुखान निरंतर आमचे थंय आसा आनी ह्या अनभोगांत आमी आमच्या कुटुंबाक फाटीं या. परत सुमेस्तांक देव बरें करूं आनी देव बरी रात आमी मागता. ಸ್ತುತಿ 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 ಸುವೆ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸುವೆ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ. ಯೇಸು ಯೇಸು ಎನ್ನುವೆನು ಯೇಸುವಲ್ಲೇ ನಿಲ್ಲುವೆ ಸ್ವರ್ಗ ಸೇರುವವರೆಗೂ. ಸ್ತುತಿ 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 ಸುವೆ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸುವೆ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ. ಯೇಸು ಯೇಸು ಎನ್ನುವೆನು ಯೇಸುವಲ್ಲೇ ನಿಲ್ಲುವೆ ಸ್ವರ್ಗ ಸೇರುವವರೆಗೂ. ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನನ ಓಟ ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನನ ಓಟ. ಸಂಗೀತ ಮೊಳಗಲು ಕೋಟ ಪರದಾಟ ಸಂಗೀತ ಮೊಳಗಲು ಕೋಟ ಪರದಾಟ. ಸ್ತುತಿ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲೇ ಜೀವಿಸುವೆ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ. ಯೇಸು ಯೇಸು ಎನ್ನುವೆನು ಯೇಸುವಲ್ಲೇ ನಿಲ್ಲುವೆ ಸ್ವರ್ಗ ಸೇರುವವರೆಗೂ. ದೇವರನಿತ ಪರವಾಗಿ ಯುದ್ಧವ ಮಾಡುವರು. ದೇವರನಿತ ಪರವಾಗಿ ಯುದ್ಧವ ಮಾಡುವರು. ನೆಮ್ಮದಿಯೆಂದು ನಿನ್ನ ಸ್ವಂತ ನೆಮ್ಮದಿಯೆಂದು ನಿನ್ನ ಸ್ವಂತ. ಸ್ತುತಿ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತುತಿಸುವೆ ಸ್ತುತಿಯಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸುವೆ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ. ಯೇಸು ಯೇಸು ಎನ್ನುವೆನು ಯೇಸುವಲ್ಲೇ ನಿಲ್ಲುವೆ ಸ್ವರ್ಗ ಸೇರುವವರೆಗೂ. ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ಸ್ವರ್ಗ ಸೇರುವವರೆಗೂ. मोगाळ पुत्रा सोवेन अंकवार मोरी आशीर्वाद दी आमकां. भगवान कृष्णाचे गुरुवे निरांकार आमचे देवा आमच्या अनुसरणले बाबाचे पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. जेजूस आमचो स्वामी आता आणि सदा आता आणि सदा सर्वदा